बोमगळा सरेस्परा बापा सर्गा आणि संसाराच्या धनिया आणि रचणारा हर एका वस्तूक जिवींक रचून जीव दिल्ल्या जीवदातारा तुका एकल्याकच फावो मान आनी महिमा अर्ग आनी होगळा स्तुती आनी आराधन कित्याक तूं देवांचो देव तूं रायांचो राय तूं धनयांचो धनी तूं सर पदवेदार देव तूं जीव देव तूं खरो देव तूं नीस देव तूं जिवंत देव सस्तांच्या सस्तांक देव तुजे सारको कोणूच दुसरो देव ना ह्या पस्त तुका अर्गां दिता पदवेन तूं व्हरतो बोळान तूं व्हरतो सक्तेन तूं व्हरतो मोगान तूं व्हरतो कुरपेन तूं व्हरतो जाणवान तूं व्हरतो ग्रेस्क्यान तूं एकलोच व्हरतो जावन आसा ह्या पस्त ती तुका अर्गां दिता तूं आदी आसलो आतां आसा आनी सदांकाल सस्तांच्या सस्तांक तूं एकलो मात्र आसतलो ह्या पस्त तुका अर्गां दिता सगळी पदवी प्रताप वैभव रायपण देवपण धनीपण सर पदवीदारपण तुजे एकल्याचें जावन आसा ह्या पस्त तुका अर्गां दिता सर्गी भुमी पाताळी दिसता दिसना त्या सगळ्याचो रचणार आनी धनी तूं जावन आसा ह्या पस्त तुका अर्गां दिता सगळी ग्रेस्तकाय मान धन देरवें सरेस्परा बापा तुजे तवना आयला ह्या पस्त तुका अर्गां दिता तशेंच बोमगळा बापा परत एक नवो दीस दिलाय बरी भलायकी दिलाय कुडीची मदीची आत्म्याची धादोसकाय दिलाय दैवीक कुटाम दिलाय भावार्थी लोक दिलाय तुका वळखकाल्ली भाव भयणी भुरगीं दिलाय आनी तांचो मोग आनी आदार दिलाय ह्या पस्त तुका अर्गां दिता तशेंच बोमगळा बापा आज सगळो दीस तुज्या पांयां तळा बसून तुका आयकोवची ती कुरपा तुवें आमकां दिलाय आनी आशिर्वाद जोडून घेवची एक वाट तुवें आमकां उक्ती केलाय ह्या पस्त तुका अर्गां दिता संवसारांत जायत्या लोकांक नासतले ते वर्ते भाग वय सुम्या तुवें आमकां फावो केल्ल्या पस्त तुका अर्गां दिता कित्याक तुवेंच म्हळाय मेल्ल्यांक जिवन तोडची पदवी तुका आसा आनी कितें अस्तित्वांत ना तें तूं अस्तित्वांत हाडूंक शकताय म्हण तुवें सांगलाय तुजी पदवी कितें म्हण तुवें कळीत केलाय सरेस्परा जावंक पुरो शांती समाधान ग्रेस्तकाय ह्या आशिर्वादा बेसावा ह्या भावार्थ ना जावंक पुरो पूण तुजें उतर दिवन परत तें आसा करची सकत तुका आसा म्हण तुवें सांगलाय सरेस्परा बापा ह्या पस्त तुका अर्गां दिता तशेंच बोमगळा बापा ह्या भोव पवित्र घडये म्हाका आनी तुज्या मोगान तुका आयकोंक आयल्यात ह्या भुरग्यांक आमकां हर एकल्यांक तुज्या पांयां तळा समर्पण दिताना सगळो दीस आमची काळज मन अंतस्करना तुज्या उतरांचेर चीत दिवन आयकोन ते आशिर्वाद जोडूंक तूं आमकां फावो कर तशेंच तुवें बसयल्ल्या त्या देवदूतांचो आदार ह्या हॉलाच्या मुखल्या फाटल्यान उजव्याक आनी दाव्याक तशेंच मार्गदर्शन दिवचो तो पवित्रत्म सदांच तुजी खुशी करन तुवें बसयलें तें जिवीत आनी आशिर्वाद जोडूंक आमकां आदार दिवचो तो पवित्रत्म म्हणजे थंय ह्या भावभयणी भुरग्यांक थंय धाड म्हणून खालतेपणान तुज्या लागीं विनंती करता आनी हे मागणी आमी करता तेच तुज्या एकल्याच पुता जेजू क्रिस्ताच्या नांवान आमेन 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 जेजू क्रिस्ता ते मोगाळ भावा भयण्यांनो आनी देवाच्या भुरग्यांनो पवित्र पुस्तक हें धर्मशास्त्र सुरूतावन अखेर पर्यंत खाली 2 विशयांत उलयता आनी कसले 2 विशय म्हणल्यार आशिर्वाद आनी शिराप आशिर्वाद आनी शिराप जायत्या कडेन 2 संगतींत हें पवित्र पुस्तक उलयता देखून मोगाळ भावा भयण्यांनो थोडो वेळ आमी देवाचे आशिर्वाद म्हणल्यार कितें ते कशें मेळटा कोणाक मेळटा कसले आशिर्वाद जावन आसा ह्या विशयांत आमी ध्यान करया खंयच्या विशयांत देवाचे आशिर्वादा विशयांत आमी ध्यान करया कित्याक म्हळ्यार तुमी जाणात ह्या संवसारीक जिणयेंत आमची जिणी भोव मोटवी वय मू थोड्याच दिसांची थोड्याच वर्सांची ह्या मोटव्या जिणयेंत आमी जायतो त्याग करता वय मू मागणें करता रितीर करता बरें करता दान धर्म करता हेरांच्या गरजेन पावता जायतें बरेंपण खाली केल्यार पुरोगी हाच्या बदलाक आमी देवाचे आशिर्वाद जोडून घेवची ह्या सर्व कामां खातीर देवान आशिर्वाद आनी बेसावां तुका म्हाका बसयल्यांत पूण हें पुरा केल्ल्या वरवीं आमकां आशिर्वाद मेळना पूण देवाचें मोन तुका आनी म्हाका केन्ना कळीत जाता पळया देव कसलो म्हणून त्या दाळा ताजे आशिर्वाद बेसावां आमी जोडून घेवंक पावता आनी कितले आमी देवाचें उतर आयकता वाचता त्या दाळा आमकां देवाचें मोन कळीत जाता की जायना देव कसलो ताजे गूण कितें ताजो स्वभाव कितें ताजी पदवी कितें ताजी सकत कितें म्हणून कळीत जायचे जाल्यार ताजे उतर आयकाजे ताजे उतर वाचीजे आनी ताजे उतर आमी कितें करीचे नियाळ करीचे ध्यान करीचे देखून मोगाळ भावा भयण्यांनो द्वितीय नियम अवस्वर 20 आनी 8 1 तावन 14 पर्यंत आमी आज ध्यान करया तातूंत पयलें 1 आनी 2 वळ आमी आयकोवया डेट्रॉनॉमी चॅप्टर 28 वर्स 1 to 14 तातूंत 1 आनी 2 आस 1 आनी 2 आमी पयलें आयकोवया तूं सर्वेस्परा तुज्या देवाचे उतर आयकशी जाल्यार तुज्या सर्वेस्परा देवाचे उतर तूं आयकशी जाल्यार आनी हांव आज तुका दिता ते सर्व उपादेश सत्रायेन पाळशी जाल्यार वय सर्वेस्पो तुजो देव तुका संवसाराच्या सर्व राष्ट्रां वयर उबारतलो सर्वेस्परा तुज्या देवाचे उतर तूं आयकशी जाल्यार हे सर्व आशिर्वाद
तुजेर पडटले. जायते आशिर्वाद मागीर आसात वय मू त्या आशिर्वादा विशयांत आमी मागीर ध्यान करया. ताज्या की पयलें जें कितें द्वितीय नियमांत मोइजे मुखांतर सरस्पर देव उलयला ही आशिर्वादां तुका म्हाका आसात गी या इस्रायल परजेक मात्र गी हे आमी कळीत करून घेवया. जायत्यांनी सांगचे तुमी आयकलां जावंक पुरो तो पोरनो सरलो पोरण्या सरल्यांत आसलेलीं आशिर्वादां बेसावां ती आमकां न्हय ती इस्रायल परजेक मात्र म्हणून तुमी सांगचे आयकलां जावंक पुरो. मोगाळ भावा भयणांनो ही आशिर्वादां बेसावां पोरण्या सरल्यांत आसलेल्या इस्रायल परजेक मात्र न्हय ती आमकांय आसात गिनात आमकांय आसात. आतां मोइजे ही उतरां केदळा उलयल्लो खंयच्या वेळार तो उलयल्लो गी म्हणल्यार आमी जाणाव इस्रायल परजा इजिप्तांत गुलामपणांत आसले वय मू गुलामपणांत तो भायर घेवन आयिल्लो कानान देशाक म्हणल्यार प्रॉमिस लँड बसयल्ल्या गांवांक तें पयणकार मेळटाना मोदेकात एक देश मेळटा मोवाब देश म्हणून. ह्या मोवाब देशांत इस्रायल परजे सांगता मोइजे उबे रावता आनी सरस्पराचे आशिर्वादा तांकां बसयता. तुमी देवाचे उतार आयकल्यार ताच्या उपदेशा प्रमाणे कायद्या प्रमाणे जियेल्यार इतली आशिर्वादां तुमकां आसात म्हणून मोवाब देशार म्हणजे कानान देशाक वेच्या वाटेर तो उबे रावन उलयता. आनी कोणा लागीं उलयता अब्राहमाच्या संतती लागीं उलयता. कोणा लागीं आतां अब्राहमाची संतत म्हळ्यार कोण कोणें सुन्नत केल्या त्या वेळार ती जावन आसा अब्राहमाची संतत. सुन्नत केल्ली अब्राहमाच्या संततींत भागीदार जातली मात्र न्हय अब्राहमाच्या आशिर्वादांत ती भागीदार जातली. मोगाळ भावा भयणांनो तर आमकां सुन्नत जाल्या गी आमची सुन्नत जावना तर आमी चिंचे ते स्वाभावीक ते आशिर्वादांत ती बेसावां सुन्नत जाल्ल्यांक मात्र बेसुन्नत म्हणलेले आमकां म्हणजे खतना रहीत म्हणटा आमी बेसुन्नत जाल्ले आमकां ती आसात गी नात की म्हणून जायत्यांक दुबाव आसा. पूण मोगाळ भावा भयणांनो हे धर्मशास्त्र चीत दिवन तुवें आनी आयकल्यार वाचल्यार हाजो नियाळ केल्यार ध्यान केल्यार हे आशिर्वादां इस्रायल परजेक मात्र न्हय तुका आनी म्हाका आसा ती म्हूण देवाचे उतार दाखोवन दिता. आसा गी ना म्हणून दाखोवन दिता. इस्रायलांतल्या अब्राहमाच्या संततीक ह्या सुन्नत केल्या संततीक मात्र न्हय. पळया पोरण्या सोल्ल्यांत कोणें सुन्नत केल्या ती अब्राहमाची संतत जातली आनी अब्राहमाच्या आशिर्वादांत ती भागीदार जातली. पूण नव्या सोल्ल्यांत कोणें क्रिस्ताचेर भावार्थ दवरला पळया ती अब्राहमाच्या संततींत भागीदार जातात आनी अब्राहमाच्या आशिर्वादांत ती भागीदार जातात. कोण भागीदार जातात पोरण्या सोल्ल्यांत सुन्नत केल्ली अब्राहमाच्या संततींत भागीदार जातात आनी नव्या सोल्ल्यांत कोणें सोम्या जेजू क्रिस्ताचेर विश्वास दवरला ती अब्राहमाच्या संततींत भागीदार जातात आनी अब्राहमाच्या आशिर्वादांत ती भागीदार जातात. मुखार आमी आयकुया गलातकारांक बरयल्लें पत्रवस्वर 3:7 वळ ऐका गलेशियांचे 3:7 ऐका थंयसर सारकें सांगता पळया. तर जे कोण भावार्थ दवरतात ते अब्राहमाचे खरे पूत म्हूण समजून घेया. ते कितें जातात अब्राहमाचे खरे पूत जातात. आनी भावार्थ कोणाचेर कोण जेजू क्रिस्ताचेर भावार्थ दवरता ते अब्राहमाचे खरे पूत जातात. म्हळ्यार अब्राहमाच्या संततींत ते भागीदार जातात अब्राहमाच्या सोल्ल्यांत ते भागीदार जातात आनी कितें सरस्परा देवान अब्राहमाक बसयलो आशिर्वाद आसा पळय तातूंत ते भागीदार जातात. मोगाळ भावा भयणांनो देखून पोरण्या सोल्ल्यांत सुन्नत केल्ल्या अब्राहमाच्या संततीचे जावन आसात आनी नव्या सोल्ल्यांत कोणें क्रिस्ताचेर भावार्थ दवरला ते जावन आसा अब्राहमाच्या संततीचे. देखून तुका आनी म्हाका जर जेजू क्रिस्ताचेर भावार्थ आसा तर आमी अब्राहमाच्या संततींतले आनी अब्राहमाचे आशिर्वाद जे कितें मोवाब देशांत मोइजे उलयल्लो ते आशिर्वाद आमकां आसा गी ना आसा. मोगाळ भावा भयणांनो देखून पळया पोरण्या सोल्ल्यांत इस्रायल परजेक साबत पाळूंक आसलो धर्मशास्त्रांतली नियमां पाळूंक आसलीं पत्कांची बलिदानां दिवंक आसलीं ह्या सुन्नत करूंक आसली. आमी हें कांय करचें गरज ना. हें सगळें जेजू क्रिस्तान केलां आमचे खातीर. कोणें केलां हें सगळें कोणें केलां त्या जेजू क्रिस्तार ते तुवें आनी हांवें भावार्थ दवरतना आमी जाता अब्राहमाची संतत आमी जाता अब्राहमाच्या सोल्ल्याची परजा आनी आमी जाता अब्राहमाच्या आशिर्वादांत भागीदार. मोगाळ भावा भयणांनो कोणाचेर भावार्थ दवरीची देखून आमी केदाळा म्हणटा न्ही भावार्थांत घट कर भरवशांत थीर कर विश्वासपणी जियोंक कर खालतेपणी. आतां पोरण्या सोल्ल्यांत कुडीची सुन्नत केल्ली वय मू तशें ती अब्राहमाच्या सोल्ल्यांत भागीदार जाली अब्राहमाची संतत जाली अब्राहमाच्या आशिर्वादांत ती भागीदार जाली. आतां जेजू क्रिस्ताची परजा आमी आमची सुन्नत जाला पूण ती कशी जाला
कशी जाला आमची कुडीची सुन्नत जावना मोगाळा भाव भयणीनो काळजांची सुन्नत जाला आणि ह्या काळजांची सुन्नत केला कोणे जेजून म्हणजे पवित्र आत्म्यान केला ऐकूया आम्ही रोमाकारांक बरयलें पत्र अवस्वर 2 वळ 20 आणि 9 ऐकूया रोमन चॅप्टर 2:29 आमची कशी सुन्नत जाल्या कशें आमी आब्रामाच्या सोल्ल्यांत आनी आशिर्वादांत आमी भागीदार जालां पळया देवान आमकां कशें भागीदार केलां पळया रोमन 2:29 पूण अंतस्करणी जुदेव तो निजाकी कोरो जुदेव आणि काळजाची सुन्नत केल्ली ती खरी सुन्नत काळजाची सुन्नत केला ती खरी सुन्नत हे बरपिनिशी आसा त्या नियमशास्त्रान करचे न्हय हे नियमशास्त्रान केल्ले न्हय बगार पवित्र आत्म्यानच करचे हे कोणे केला हे काम कोणाचे आणि कशी केला तुम्ही जाणात मोगाळ भावा भयण्यानो पळया मोइशे कितें करता इजिप्तांत गुलामपणांत आसल्या इस्रायल परजेक सोडून खंय व्हरता कानान देशाक घेवन वता वय मू आमकांय गुलामपणांतल्यान पवित्र आत्म्यान सोडयलां की सोडोना खंयच्या गुलामपणांतले सोडयलां आमकां पत्काच्या गुलामपणांतले सोडयलां सैतानाच्या गुलामपणांतले सोडयलां आनी सर्गीच्या राजाक बापा लागीं व्हरून आमकां पावयता मोइशेन खंय व्हरून पावयल्लें मोइशेन इजिप्तांत कानान देशाक व्हरून पावयल्लें पूण पवित्र आत्मा तुका आनी म्हाका पत्काच्या गुलामपणांतलें काडन सैतानाच्या गुलामपणांतलें सुटोवन कानान देशाक न्हय खंय व्हरता सर्गीच्या राजाक व्हरून पावयता आनी हें काम कोणाचें पवित्र आत्म्याचें अशें मोइशेन मोवाब देशांत केल्ल्या त्या आशिर्वादांत बेसावांत आमी भागीदार आसावंक ना आमी भागीदार आसा आमकां कोणें भागीदार केलां पवित्र आत्म्यान आमकां काळजाची सुन्नत करन भागीदार केला मोगाळ भावा भयण्यानो जायत्यांक वो दुबाव आसा तो पर्नो सरलो तो पर्नो जाला तो इस्रायल संततीक मात्र तर आमकां नाम आमकांय आसा त्या सर्व आशिर्वादांत बेसावांत आमी भागीदार जावन आसा जेजू क्रिस्तान आनी पवित्र आत्म्यान तुका आनी म्हाका कितें केलां तातूंत भागीदार केला तांकां मात्र न्हय आणकी गुंडायेन पाऊल सांगता मुखार आमी आयकल्यार पावलून इस्रायल परजेच्या आत्मीक जिणयेक एका जैतुनाच्या रुखाक सरी केला कित्याक सरी केला एक जैतुनाच्या रुखाक सरी केला आनी आमकां अन्य जातीच्यांक काट जैतुनाच्या रुखाक सरी केला आमी कोण काट जैतुनाच्या रुखाक आमी अन्य जातीच्याक ताणें सरी केला पूण तो म्हणटा थंय इसार्थ केला ग्राफ्ट केला आनी आमकां एक केला म्हणटा ऐकूया रोमन चॅप्टर 11 वर्स 17 ऐका रोमांकारांक बरयलें पत्र वस्वर 11:17 ओळ ऐका पाऊल कितें म्हणटा ऐका जैतुनाच्या रुखाच्यो तोड्यो कांद्यो खातरन तुमकां काट जैतुनाच्या फांट्याक बऱ्या रुखाच्या कांद्या सवे इशर्त केल्यात कितें केला आता इस्रायल परजेच्या आत्मीक जिणयेक तो कितें करता तांकां खंय सरी करता बऱ्या जैतुनाच्या रुखाक तो सरी करता तुका आनी म्हाका आमकां अन्य जातीच्यांक तो खंय सरी करता काट जैतुनाच्या रुखाक सरी करता पूण मोगाळ भावभयणीन थंय कितें केलां ताणें कितें केलां इशार्थ केला आनी तुका आनी म्हाका कितें केलां मेळयलां आनी तांच्या आशिर्वादांत तुका आनी म्हाका कितें केलां ताणें भागीदार केलां कशें मेळयलां इशार्थ कशें केलां तुका आनी म्हाका जेजू क्रिस्ताच्या आमोलीक रक्तान तें रगत वाळोवन धर्मशास्त्रांतले कितें नियम आसले पळय ते नियमां काडन ताणें तुका आनी म्हाका त्या रक्ता वरवीं ह्या इस्रायल पर्यंत कितें केलें इशार्थ केलें मेळाशें केलें देखून आब्रामाच्या परजे बरी आमी कुडीची सुन्नत करची गरज ना जेजू क्रिस्ताच्या आमोलीक रक्ता वरवीं ताणें आमकां तें मेळाशें केलें आशिर्वादांनी बेसावा मोगाळ भावा भयण्यानो आमी म्हणटा न्ही मोग मोजो केलाय जीव म्हाका दिलाय तुजो म्हाका केलाय सोमी मोजो जालाय थंय आब्रामाच्या संततीची कुडीची सुन्नत जाली म्हणजे तांणी तांकांच कातरून घेतलें आनी आमचे खातीर सोम्यान खुद्द कातरून घेतलें आनी रगत वारयलें आनी आमची काळजांची सुन्नत केली आनी त्या सोल्ल्यांत त्या आशिर्वादांत ताणें तुका आनी म्हाका कितें केलें भागीदार केलें आमचे विणें ताका पूर्ण करूंक नाका मोगाळ भावा भयण्यानो आणखी गुंडायेन ऐका सांग पावलो आणखी गुंडायेन हें सत तुका आनी म्हाका समजाता पळया एपेसकारांक बरयलें पत्र वस्वर 2:11-15 ऐकल्यार आणखी गुंडायेन सांग पावलो आमकां वर्णिता आनी सांगूंक आशेता कितें म्हणटा पळया एपेजियन चॅप्टर 2 वर्स 11-15 आमी आयकूया तुमचे आदले स्थितिगतीचो उगडास करा पळया आदी तुमी कशें आसल्यात त्या स्थितिगतीचो तुमी उगडास करा बायली संस्कार रीत करण घेनातल्या कारणा खातीर म्हणजे बायली संस्कार ह्या रीत तुमकां कितें म्हूण समजलें मग कुडी ती सुन्नत आमी
करिनातल्या खातीर कुडीची सुन्नत आमी करूं ना. बेसुन्नत लोक म्हणटा, खतना रहित लोक म्हणटात हिंदींत. खतना करूं ना ह्या सुन्नत करिनातल्या खातीर तुम्ही हेर जातींचे जावन आसल्यात. हे म्हणजे अन्य जातीचे आमी जावन आसल्या. भायले संस्कार रिती वरवीं पळया भायले संस्कार रिती वरवीं कोणें ती रीत केला पळया, संस्कारांत आसात पळया ते सुनात करून घेतले जो देव तुमकां सुनात जायनातलेले म्हणून आपयताले. कितें आपयतले आमकां? सुन्नत जावना. हे आब्रामाच्या सल्ल्यांत भागीदार नात. आमकां आब्रामाच्या आशिर्वादा नात. त्या संततीक बसयले ह्या संततीक मेळना म्हणून ते आमकां निंदा करतले. तुमी आतांय पळया, तुमी गल्फांत गेल्ले कोणी आसात जाल्यार गल्फांतले आरबी आमकां कितें म्हणटात अन्य जातीच्यांक? काफर म्हणटात. अर्थ कितें? काफर म्हणल्यार ओ आब्रामाच्या संततींत ना, ओ ताज्या आशिर्वादांत भागीदार न्हय, हाजी सुन्नत जावना, वो आमचो न्हय, आमच्या खंयच्याय आशिर्वादांत भागीदार ना म्हणलो अर्थ काफर म्हणल्यार. आमचे म्हणले की ना, पूण सरेस्पर देवान तशें गी न्हय. देवा थंय भेदभाव ना, देवा थंय पक्षपात ना, तो मनशा थंय मात्र. मोगाळ भवा भणीन मुखार ऐका कशें ताणें तुका आनी म्हाका मेळयलां त्या आशिर्वादांत कशें मेळयलां पळया मुखार वास. त्या काळार तुम्ही क्रिस्तांतावन पयस आसल्यात. पळया त्या काळार आमकां क्रिस्त नातलो, देव नातलो, आमी पयस आसल्या. आपणाचे म्हूण देवान विंचून काडिल्ल्या इस्रायल परजेच्या घराण्याक मेळा नासतना आमी नातल्या. ती आशिर्वादां तो सल्लो ती संतत आमी जावन नातल्या. आमकां आशिर्वादय नातले, आमी पयस आसल्या. परकी जावन आसल्यात. आमी एका वेळार परकी जावन आसल्या. देवी ना, आशिर्वादी ना, सल्लोय ना, बसवणी ना, कांय नासतना आमी आसल्या. देवान आपले परजेक दिल्ल्या बसवण्यांनी तुमकां वांटो नातल्लो. आमकां नातल्लो आनी ते खुद्द सांगतले हांकां वांटो ना, हांची सुन्नत जावना, हे आमचे न्हय म्हणून ते खुद्द सांगतले, वांटो नातल्लो. ह्या संवसारांत बरवशा विने आनी देवा विने तुमी जियेतल्यात. बरवसोय ना आनी बरोवसो ना जाल्यार आमकां देवी ना. दोनी नासतना आमी जिवन आसल्या. अन्य जाती बरी कोणूच नातलेल्या, गत आदार नातल्या बरी आमी जीवन आसल्या. त्या वेळार सोम्या जेजू क्रिस्तान कितें केलें ऐका मुखार. पूण तवळ पयस आसल्या तुमकां आतां क्रिस्त जेजूच्या एकवटांत ताच्या रक्ता मरिफात लागीं हाडल्यात. कोणें हाडले? पयस आसल्या देवा तावनी पयस, सोल्ल्या तावनी पयस, भासावण्या तावनी पयस, आशिर्वादा तावनी पयस, बरवशा तावनी पयस, सगळ्यांत आमी पयस आसल्या. पूण सोम्या जेजू क्रिस्ताच्या आमोलीक रक्ता वरवीं मोगाळ भावा भयण्यानो आब्रामाच्या संततींत त्या सोल्ल्यांत त्या आशिर्वादांत तुका आनी म्हाका जेजू क्रिस्तान मेळयलें. कोणें मेळयलें? जेजू क्रिस्ताच्या आमोलीक रक्तान तुका आनी म्हाका आब्रामाच्या संततींत मेळयलें, त्या सोल्ल्यांत मेळयलें, त्या आशिर्वादांत भागीदार केलें. देव नातले आमकां, बरवसो नातले आमकां, देव आसा म्हणून केलें, बरवसो आसा म्हूण केलें. आज आमकां देव आसा गी ना, बरवसो आसा गी ना, आसा मोगाळ भाव भयणीनो. हें सगळें सोम्या जेजू क्रिस्ताच्या आमोलीक रक्ता वरवीं जालां. ताजे वरवीं ताणें आमकां ह्या आशिर्वादांत ह्या बसवण्यांत मेळयलें. कोणाय वरवीं करूंक साध्य नातलें काम ताणें केलें, सोम्यान केलें. आनी मुखार कितें म्हणटा? क्रिस्तस आमची आनी तुमची शांती आमकां जुदेवांक आनी तुमकां हेर जातीच्यांक एकवटायिल्ली. पळया, जुदेवांक आनी हेर जातीच्यांक अन्य जातीचे म्हणले आमकां एकवटायिल्लें. ताणेंच ताणें म्हळ्यार त्या आशिर्वादांत तुका आनी म्हाका, त्या सल्ल्यांत तुका आनी म्हाका भागीदार केल्लें. जेजूनच आमकां वेगवेगळी करून आमचे मदें उबारल्लो दुस्मान कायेचो पागोर आपल्याच रक्तामासान ताणें कोसलावन घाला आनी जुदेवांचे धर्मशास्त्र ताच्या विधी आनी नियमा समेत ताणें रद्द केला. देखून तुवें आनी हांवें मोगाळ भावा भयणीनो पदकां खातीर बलिदानां भेटयचें म्हणून ना, सुन्नत करीची म्हणून ना, नियमां पाळीची म्हणून ना, साब्बात पाळिना जाल्यार जाता. हें सगळें कोणें केलां? तुज्या आनी म्हज्या पसून सगळें सोम्यान केलां. आमी खाली खालतें जावन ताजे उतार वाचल्यार आयकल्यार ताका स्तुती आराधन दिवन महिमा दिवन जियेल्यार पुरो. सगळीं कामां ताणें केल्यांत. सुटका ताणें जोड दिला, जैत ताणें दोन दिला, सोल्ल्यांत आशिर्वादांत भागीदार ताणें केला, बरवसो ताणें दिला, देव आमकां आसा म्हूण ताणें उगडापें कर सांगलां, बापाची वळख ताणें दिला. देखून आज मोगाळ भावडीनो ती जात भेद पोरनो सल्लो नवो सल्लो तो लोक यो लोक आसा गे. आज जेजू क्रिस्तान तें कितें केलां? सगळें काण उडयलां, तें काडलां. तो जुदेव या वो अन्य जातीचो म्हणजे पयलें आसलें, आतां ना. हर एकल्यांक हर एक आशिर्वादां भागीदार जातात. आमी आयकोवया रोमांकारांक बरयलें पत्र अवस्वर 2 20:8 तावन 20:9 परत्यान आमी आयकोवया. रोमन चॅप्टर 2 verse 28 आनी 29 आमी परत आयकोवया.
भायल्यान जुदेव म्हूण दिसतलो खऱ्यो जुदेव जायना. सारकें आयकून घे, कोण भायल्यान जुदेव म्हूण दिसता तो खरो जुदेव म्हणजे कोण आता इस्रायलांत आसा पळय तो मात्र जुदेव न्हय. या जुदेव आवय बापायक कोण जल्माला तो मात्र आता जुदेव न्हय. भायल्यान कोण दिसता तो मात्र जुदेव न्हय. वा कुडीक दिसता ती सुनतची मावी खरी सुनत म्हूण जायना. या कुडीची सुन्नत केल्ल्या वरवीं हांव जुदेव या अब्रामाच्या संततीचो तांचो आशिर्वादान भागी जाला म्हूण तेंय जायना. पूण अंतस्करणी जुदेव तो निजाकी खरो जुदेव. आतां अंतस्करणी जुदेव म्हणल्यार कोण? कोणाक जुदेव जावंक देवान कुशी वेला पळया. कोणे जुदेव जायचे म्हणून देवानच कुशीवर ताका जुदेव केला पळया तो जावन अंतस्करणी जुदेव. तुवें जुदेव जायचे म्हणून कोणे कुशी वेला? देवान कुशी वेला. त्या अब्रामाच्या संततींत वसाचे, त्या सोल्ल्यांत भागीदार जायचे, त्या आशिर्वादांत भागीदार जायचे म्हणून देवान कुशी वेला जाल्यार तोच खरो जुदेव. आनी तिंच आमी परजा अन्य जातीची खरो जुदेव जावन आसले मोगाळ भावा भयणानो. आनी जें काम पवित्र आत्म्याचें तुकाने म्हाका देवातय त्या सोल्ल्यातय भागीदार केला आनी एकवटाक हाडलां. आतां देखून मुखार कितें म्हणटा? आनी काळजाची सुन्नत केल्ली ती खरी सुन्नत. आनी काळजाची सुन्नत केला तुका आनी म्हाका सैतानाच्या गुलामपणांतलें पथकाच्या गुलामपणांतलें काडलां आनी मोगाळ भावडीनो जेजू क्रिस्ताची खरी परजा तुका आनी म्हाका केला वय मो. अशें काळजाची सुन्नत केला. हें बरपिनिशी आसा त्या नियमशास्त्रान करचें न्हय. हें नियमशास्त्राचें काम न्हय. बगार पवित्र आत्म्यानच करचें. हें कोणें करचें काम? पवित्र आत्म्याचें काम या सुम्यान करचें काम. असलो मनीस मनशा तावन न्हय बगार देवा तावन प्रशंसा जोडता. कोणा तावन जोडता? देवा तावन. कितें देवान बसयलां पळय सुरवेर तावन आदी पर्यंत ह्या मुखार त्या सगळ्यांत तो भागीदार जावन आसा. सगळ्यांत तो भागीदार जावन आसा. पूण सरस्वराचें आशिर्वादां बेसांवां तुका आनी म्हाका मेळा जी जाल्यार त्या आशिर्वादांत भागीदार जाय जाल्यार 2 शर्तां देवान तुका आनी म्हाका दवरलां. कितलीं शर्तां? 2 शर्तां आसात. ती शर्तां कसले म्हण आमी आयकोवया मागीर आमी आशिर्वादा विशयान ध्यान करया. लेवीशास्त्र वस्वर 20 आनी 6:3 ऐका. लेविटिकस चॅप्टर 26:3 ऐका. कसली शर्तां सरस्वरा देवान दवरल्यांत पळया. त्या आशिर्वादांत आमी भागीदार जायचे जाल्यार म्हज्या कायद्या प्रमाणे तुमी जी येशात जाल्यार सरस्वराच्या कायद्या प्रमाणे तुमी जी येशात जाल्यार आनी म्हजे उपादेश तुमी पाळशात जाल्यार. 2 शर्तां सरस्वरा देवान दवरल्यांत. कसली 2 शर्तां जावन आसात? एक देवाच्या कायद्या प्रमाणे तुवें आनी हांवें जिवंक आसा आनी एक ताजे उपादेश आमी. आतां देवाचे कायदे म्हणल्यार कितें? देवाचे कायदे कठीण नात मोगाळ भावना. देवाचे कायदे कितें जाणात की हें पवित्र पुस्तक तुवें आनी हांवें वाचिजे. हें एक देवाचो कायदो. कितें करीजे? हें वाचिजे, हें तुवें आयकाजे, हें तुवें ध्यान करीजे. हेच देवाचो कायदो. दुसरो कांय कायदो ना. आज आमी जायतीं जाणां पवित्र पुस्तक वाचिना. शिकवण आमी आयकता. देवाचें उतर आमी वाचिना. हें देवाचें उतर उणें म्हणल्यार दिसाक 1 वार म्हण तुवें आनी हांवें वाचूंक जाय. कितले वार? वो देवाचो कायदो. रात आनी दीस धर्मशास्त्राचें ध्यान करता तो मनीस भागी म्हण बरयला वय मो. तर 1 घंटो म्हण तुवें आनी हांवें वाचूंक आसा गिना. वो एक कायदो. कित्याक म्हळ्यार जर तूं देवाचें उतर वाचिनाय ताज्या कायद्या विशयान तुका कळीत जाता गी. उपदेशा विशयान कळीत जाता गी ना. तुवें वाचल्यार मात्र ताजे कायदे कितें, उपदेश कितें, देव कितें आशेता, आमी देवा खातीर कितें करीजे, देवाचें मोन कितें, आशिर्वाद कितें, तें जाल्यार मात्र तुका आनी म्हाका समजता वय मो. ना जाल्यार समजता गी ना. देखून ताजो पयलो कायदो हें उतर तुवें वाचिजे, हें उतर तुवें आयकाजे, हें उतर समजून घेयजे, ह्या उतरांचें ध्यान करीजे. त्या दाळा सरस्वराच्या आशिर्वादांत अब्रामाच्या संततीक बसयल्ल्या त्या आशिर्वादांत हांव आनी तूं कितें जाता? आमी भागीदार जाता. उगडापणाचो बुक वस्वर 1:3 वळ ऐका. मागीर हांगा पाटयो थंयसरी म्हणटा पळय जुवांक दाखयल्ल्या दर्शनांत एक उतर म्हणटा. रेवलेशन चॅप्टर 1:3 ऐका आनी मागीर पाटयो. ह्या प्रावादांची उतरां परगट करतलो भागी. कोण तो? भागी. धन्य है वो, ब्लेस्ड इज ही म्हणटात इंग्लिशांत. धन्य है वो, ब्लेस्ड इज ही. तो भागी. कोण भागी? उतरां परगट करतलो. ह्या उतरांक कान दिवन हांतू बरयलेले प्रमाणे चलतलीं भागी. ह्या उतरांक कान दितेलीं, त्या बरयलेलें आयकतेलीं, वाचतेलीं, त्या उतरा प्रमाणे जियेतेलीं कोण जावन आसात? तुमी हांगा आयल्यात मो आज. तुमी कांय त्याग करचो नाका, कांय करूंक ना. चीत दिवन आयका. सांजे भितर तुमकां देवाचो आशिर्वाद पडटा.
आणि कशें पडटलो म्हण सरस्वर देव सांगा ना तुका आनी म्हाका कळचें ना मोगाळ भाव भयणीनो चीत दिवन आयकल्यार पळोवन तो आशिर्वाद आसा आमी चिंता व्हडलें व्हडलें करी जे दिंब्यारी पडोवन वसा जे कुरीस वावय जे खिळे मारंगे जे रक्तांबर शेलो घाली जे म्हणल्यार गरज आसा गे कांय ना कळटेपणान चीत दी वेळ दी आयक ह्या मुखांतर तूं आशिर्वाद जोड घे उतार आयकल्यार पुरो उतार वाचल्यार पुरो उतार परगट केल्यार पुरो तें मानून घेतल्यार पुरो त्या उतरा प्रमाणे जी येता म्हणून एक मोतींत तुजें निर्धार कर जेन्ना तूं उतार वाचताय पळय आयकताय पळय तेन्ना निर्धार करीचे कितें निर्धार करीचे सोम्या तुज्या कायद्या प्रमाणे आसतना जी येतलो म्हणटना आशिर्वादाचें दार तुका उक्तें जाता जेदोल पर्यंत आमी आयकता वेता कांय जाणा निर्धार करीचे तुज्या कायद्या प्रमाणे हांव चलतां सरस्परा तुज्या कायद्या प्रमाणे जी येता सरस्परा म्हणटना तुका आनी म्हाका आशिर्वादाचें दार उक्तें जाता आतां पाटी यो परत्यान वाच लेविटिकस 26:3-4 परत्यान वाच म्हज्या कायद्या प्रमाणे तुमी जियेशात जाल्यार एक ताज्या कायद्या प्रमाणे जियेशात जाल्यार आनी म्हजे उपादेश तुमी पाळशात जाल्यार कायदे शिकताना उतार वाचताना आयकताना तुका उपदेश कितें म्हण कळटा त्या प्रमाणे जियेताना हांव तुमकां वेळार पावस धाडटलो कितें करतलो आज तुमी पळया पावस आसा गी जायत्या लोकांक पिवंक उदक आसा गी कित्याक मनीस आपल्या जाणवायेंत जियेता वरतू देव कितें सांगता तें खालत्यापणान चलोवंक आयकना देवाचे नियम आसात कायदे आसा तांकां खाल जाताना पावस येता बेंगलोरच्या गांवांतच तुमी पळया पिवंक उदक ना पंचायतीचें उदक येता कोणेंय गार्डनाक सोडल्यार या कोणेंय कार टॅक्सी दिल्यार 5,000 रुपये फायन आसा कोणेंय पळोवन सांगलें जाल्यार पूण आमी भागी वयमू वयगी न्ही हांगा कितलें उदक आसा वयमू 3 दिसांनी कितलें उदक जाय पडलें म्हाका भाव भयणीनो हांगा ह्या जाग्यार पळयलें मग तुमी हॉल भरून लोक आसलो वयमू 3 दीस कितलें उदक देवा सरस्परा देवान दिलें गी दिवना कित्याक हांगा सरस्वराचे कायदे परगट जातात सरस्वराचे नियम हांगा परगट जातात आनी देवाक मानवचे कशें म्हण हांगा जियोंक शिकयतात देखून हांगा उदकाचो अभाव ना हांगा अभाव पडना पावस कित्याक पयले आशिर्वाद देवाचो पावस जावन आसा कित्याक तुमी जाणात की पावसा वरवीं कितें जाता पयल्या मनशाची तान कितें जाता बगयता म्हणजे बरी भलायकी सरस्वराचें पयलें आशिर्वाद जावन आसा तुका आनी म्हाका बरी भलायकी पावस येता आमी उदक पियेता त्या उदका वरवीं आमकां कितें जाता बरी भलायकी मात्र न्ही पावस आयिल्ल्या वरवीं रुखां झाडां फळ दितात वयमू फ्रूट जातात वयमू ते फ्रूट कोणाक जाय जे आमकां बऱ्या भलायकेक शुगर BP कली पिडा आयला डॉक्टर लागीं घेता वयतात डॉक्टर कितें म्हणटा पेज्यो म्हणटा गी दुकरा मास खा म्हणटा गी कितें खा म्हणटा फ्रूट खा म्हणटा फळ वस्तू खा म्हणटा हांगा पयलें पावस धाडटा फळां वस्तू जातात फ्रूट जातात ते खाताना तुका बरी भलायकी येता हें पयलें आशिर्वाद सरस्वरा देवाचे असले आशिर्वाद बेसामां ताणें बसयलां मोगाळ भाव भयणीन आमी कोणाचे हात पांय धरचे गरज ना तितल्या बरें ताणें ताच्या उतरांत सारक्या आनी सोंप्या रितीन ताणें तुका आनी म्हाका कळीत केलां कशें ताचें आशिर्वाद आसा गी म्हणून तुमकां फ्रूट नाकात गी आं पळया पावस येता फ्रूट जातात ते फ्रूट आमी खाता बरी भलायकी शुगर आसल्यांक बरें BP आसल्यांक बरें कोलेस्ट्रॉल आसल्यांक बरें मेडिसिनाची गरज ना थोडे फ्रूट खाताना निल्ल नॉर्मल जावन येता की येना येता कितल्या बरें आशिर्वाद पळया ताचे देखून मोगाळ भावा भयणीनो आमकां पियोंक उदक करचें पयलें प्लॅन ते एक आशिर्वाद तुज्या आनी म्हज्या भलायके खातीर भलायकेक सरस्वर देव आसा आपलें म्हत्व दिता मनशाच्या आनी मात्र न्ही मोगाळ भावा भयण्यानो आमी आतां नव्या सोल्ल्यांत मात्र सैतान देंवचार दुस्मान अशुद्धात्मे खोटे आत्मे म्हणटा वयमू परण्या सोल्ल्यांत सैतान देंवचार दुस्मान अशुद्धात्मे खोटे आत्मे आसात आनी सरस्वराचे आनी एक आशिर्वाद जावन आसा ताज्या कायद्या प्रमाणे जियेताय ताजे उपदेश पाळटाय सैतानाच्या देंवचाराच्या दुस्मनाच्या अशुद्धात्म्याच्या खोट्या आत्म्याच्या अधीन तो तुका आनी म्हाका करचो ना हांगा बरयतना मात अनेक रितीन बरयलां क्रूर मनजाती म्हणून बरयलां आयकोव्या तातूंत 6 वळयका लेविटिकस चॅप्टर 26:6 वाच हांव तुमच्या देशाक शांती दितलो कितें दितालो आज तुका आनी म्हाका गरजेचें कितें आ खंय आसा शांती आज मेटेरियल वर्ल्ड फुल्ल आसा न्ही मेटेरियल ब्लेसिंग्स मनशा लागीं कितलें आसा मोगाळ भावा भयण्यानो पळया दर्या तडीर व्हडलें घर आसा बंगलो आसा 4 गाडयो आसा 4 कारां आसात खाणां जेवणां भरोन वमतात पूण तुज्या कुडीक भलायकी ना जाल्यार कितें फायदो ह्या तुका घरांत शांती ना जाल्यार कितें फायदो आसा गी ना देवाचे कायदे पाळतना ताजे उपदेश पाळतना मेटेरियल वर्ल्ड ब्लेसिंग
प्लस तुका पीस दिता समाधान दिता हें तूं भोगूंक पावताय. पोरच गेल्ले उपरांत हांवें आयकलें एका भयणी विशयान लग्न करून दिल्लें ताच्या घोवाच्या घरा गेला. ताचो बर्थडे आयलो खंय. बर्थडे येताना 8 नंबरांची केक, कितल्या नंबरांची चॉकलेटां, मात्र जायतीं गिफ्टां, जायते गाडी ताका दिला खंय. बर्थडेचे गिफ्ट दिवन पुरो दिलां पूण तें बर्थडेच्या दिसा रडोवन बसला खंय घरा. कित्याक ताका शांती. आज गाडी गरजगी, बंगलो गरजगी, केक गरजगी, शांती गरज. ताजे कायदे पाळटल्यांक, ताजे उपदेश पाळटल्यांक तो शांती दिता. मात्र न्ही संवसारी रितीन तुका जाय आशिल्लें कितेंय दिता तें शांतीन तुका भोवंक, रावंक, जियोंक तो तुका आनी म्हाका फावो करता मोगाळ भावा भयणानो. आनी आयका मुखार कितें. आणि तुम्ही भिरांती वेने विशय घेतल्यात. आज राती न्हिदल्यार थोड्यांक न्हीद येता गी. भिरांकूळ स्वप्नां, धांवडून घेवन येवचें, सरपांनी धांवडोवचें, बांयत पडचें, ब्रिज जाता न्हंयत पडचें, असलीं स्वप्नां तुमकां येतात गी. ही कोणाची कामां, ही कोणाची कामां, कोणें करूंचें. देवसार, अशुद्धात्मे, खोटे आत्मे, मोगाळ बाबडे मनशाक समाधान ना. राती न्हिदोंक जायना, बेड्डा वयर आसा, सकला पडलेल्या बरी जावचें. कोणी येवन गोमटो चिडून धरचो, कोणी बांयत लुटून घालचें, अशें बरा. हें कित्याक म्हणल्यार खंयच्या मनशाक देवातावन शांती मेळोवना पळया, जोड घेवना पळया, तसल्याक हें पुरा जाता. आनी थोडे मनीस आसात खंय वचून न्हिदल्यार तांकां न्हीद. ओ आमचो ब्रदर स्टॅनी गेला सांगता न्ही की हांगा पेटोबा मारता हांगा हांव न्हिदला म्हणून. पेद्रू विशयान तुमी आयकोना गी. ताका हाती पांयाक बांदून दोन कितें तलवार घेवन हांगा उबे आसले पूण ताका मोदें तो न्हिदला, तो गेला. पूण थोड्यांक कोणाक हें काले म्हणटात न्ही की देवचाराचे उपाद्र आसात पळया, काळोखाच्या सक्तेचे प्रॉब्लेम आसात पळया, तांकां न्हिदोंक जायना. डिमन्स पावर राती अटॅक करतात, काळोख जातना अटॅक करतात. पूण सरस्वतीचे आशिर्वाद तुजेर आसा जाल्यार तो अटॅक करूंक दिना. तूं शांतीन न्हिदताय, समाधानान न्हिदताय. मुखार एका क्रूर मनजाती म्हणला तांकां ती. हांव तुमच्या देशांतल्यो क्रूर मनजाती धांवडायतलो. कितें करतलो देखून थंय खोटे आत्मे, अशुद्ध आत्मे म्हणून बरोवना. बायबलांत पर्णासोल्यांत क्रूर मनजाती म्हणून बरयतना त्या देवचारा विशयांत बरयलां, अशुद्ध्या खोट्या आत्म्या विशयांत बरयलां, मनशाक दोस्तेल्या विशयांत बरयलां. कोणाचेर सरस्पर आशिर्वाद ना तांकां मात्र तांणी दोसचें. आशिर्वाद आसतना तांणी दोसूंक सरस्पर सोडिना. जबा विशयान तुमी आयकोना की ताच्या भोंवतणी कितें घाल्लें, वंय घाल्ली. आनी सरस्पराच्या भक्तांच्या भोंवतणी तो वंय घालता, तो नाडूंक सोडिना, दोसूंक सोडिना. हांगा क्रूर मन जाती म्हणून बरयलां. इजाया प्रवादीचो बुक 30:4-14 वळायका थंयसर बरयलां. देवसार या बोकडो देवसार म्हण ह्या क्रूर मन जातीक म्हणटात. इजाया 34:14 आयका. थंय रानवट माजरां वागोटांक भेटतली. बोकडो देवसार बोकड्या देवसाराक उलो मारतलो. कितें म्हण बरयलां. बोकडो देवसार बोकड्या देवसाराक रातीक न्हीद ना, शांती ना, समाधान ना, संवसारी रितीन पुरो आसा. पूण देवातान येवची ती शांती, समाधान ना, संतोष ना, एकवट ना, माया मोग ना. ताका समाधानान न्हिदोंक वरेक जायना. पूण मोगाळ भावा भयण्यानो, सरस्पराच्या कायद्या प्रमाणे आमी जियेता, ताजे उपदेश आमी पाळटा जाल्यार खाली मॅटेरियल ब्लेसिंग मात्र न्हय, स्पिरिच्युअल ब्लेसिंग तो दिता की दिना. आत्मीक बेसावी तो दिता, आत्मीक आशिर्वादांय तो घालता. आनी तुका आनी म्हाका भेभिरांत नासलेले शांती समाधानाचे जिवीत जियोंक तो कृपानी आधार दिता. तातूंच आसा 11 आनी 12 वळायका. आत्मीक जिवितांत तो तुजे आनी म्हजे आशिर्वाद घालता. ताजे कायदे पाळना, ताजे उपदेशांत आमी जियेतना कितें करता पळया. तातूंत 11 आनी 12 आयका. लेविटिकस पाटियो लेवी शास्त्र 20 आनी 6 11 आनी 12 आयका. हांव तुमचे मदें म्हजो निवास उबारतलो. हांव तुमच्या मदें म्हजो निवास उबारतलो. आनी तुमचो तिरस्कार करचो ना. आनी तुमचो तिरस्कार हांव करचो ना. हांव तुमचे मदें चलतलो. हांव तुमचे मदें चलतलो. हांव तुमचो देव जातलो. हांव तुमचो देव जातलो. आनी तुमी म्हजी परजा जातल्यात. जीणभर कितलीं वर्सां लांब अवकान तूं हांगा जियेतले, पिक्या म्हाताऱ्या प्रायर तूं अंतरतले. अंतरल्या उपरांत परत तुजो आत्मो सरस्वराच्या आदीन मेळटलो. आनी ह्या आत्मीक आशिर्वादांत धदोशी तूं आनी हांव आसतले मोगाळ भावा भयण्यानो. जीणभर ह्या संवसारी जिवितांत आसतना भिवची गरज ना. मेल्या उपरांत तुजो आत्मोय देव ताच्या आदीन करतलो. म्हणटा पळय हांव तुमचे मदें जियेतलो. सा पावलून बरें कर सांगला न्ही ह्या विशयांत. आयकला मग तुमी. पवित्रत्वाचें मन तुमी दुखय नाकात. देवाचो आत्मो तुमचे थंय जियेता म्हण तुमी नेणात की आमी जावन आसा देवाचें मंदीर. आनी देवाचो आत्मो केदाळा दुखता तुमी जाणात की.
आमी ताजे कायदे पाळिना, ताचे उपदेश पाळिना, ताज्या भिरांतीन जियेना जाल्यार वो देवाचो घाल्लो पळयतात मग कितें जाता ताका दुखता. आमी संवसाराच्या रिती रिवाजी प्रमाणे जियेतना संवसार कितें सांगता तें आयकतना देवाच्या आत्म्याक दुखता. आमी म्हणटा न्ही तूं जावन साय मंदिर देवाचे देवान केला तुका, तूं जावन साय मंदिर देवाचे देवान केला तुका आपल्या सारक्याचे. संवसारी रितीन कितें गरज आसा तें तो तुका आनी म्हाका दितलो. आत्मीक ब्लेसिंग, आत्मीक आदार तो तुका आनी म्हाका दिता. देवदूतांचो आदार दितलो, तुका रक्षण दितलो, प्रोटेक्शन दितलो. मात्र न्ही पवित्र आत्मा तुका मार्गदर्शन दिवंक दितलो. हांवच तुमचे मदें जियेता म्हणटा देव. कोण जियेता खंय पळया न्ही कसली आशिर्वादा बेसांवां ताणें भासयल्यान पळय ताज्या भुरग्यांक, ताका विधेय जावन चलतल्यांक, ताका खालतीन जावन जियेतल्यांक. मोगाळ बाबा भयणानो तुमकां जाय की नाका? कितें करीचे जाय जाल्यार ताजे कायदे पाळीजे, ताचे उपदेश पाळीजे, ताजे उतार वाचीजे, आयकाजे, त्या उतरा प्रमाणे जियेता म्हणून एक निश्चय करीजे. त्या दाळा तुजे खातीर म्हजे खातीर ती आशिर्वादा बेसांवां उक्ती जातली. अब्रामाच्या सोल्ल्यांत आमी भागीदार जातल्या, त्या अब्रामाच्या संततींत आमी भागीदार जातल्या. कितें ताका मोयजेन मोआब देशांत बसयलें ताजे हक्कदार तूं आनी आमी जातले. आतां आमी मोठ्यान नियाळ करया कितें आशिर्वादां आसात. परत्यान फाटी वच. द्वितीय नियम अवस्वर 20 आनी 8. आतां परत्यान वाच वयर तो. तूं सर्वेस्परा तुज्या देवाचें उतर आयकशी जाल्यार, तूं सर्वेस्परा तुज्या देवाचें उतर आयकशी जाल्यार कितें करीचें? पयलें उतार आयकाजे. आनी हांव आज तुका दिता तें सर्व उपादेश सत्रायेन पाळशी जाल्यार. जायत्या फावटी फादर जेरीन सांगलें तुमी आयकलां. हांगा आमी रेतीर घेवचे सगळो दीस रेतीर जाल्या उपरांत आज म्हज्या मायन येयजें आसलें, आज मांवान येयजें आसलें, आज नंडेन येयजें आसलें. तिका सारकें आसलें, ताका सारकें आसलें. म्हणचें न्ही कोणाक? म्हाका. आज तुका दिता हे उपादेश, तुका दिता ही शिकोवण, तुका दिता ही चत्राय आनी आशिर्वाद हें बेसांव तुका बसयलां सर्वेस्परा देवान. घरा आसल्ल्यांक न्हय. खालतीन जावन तुमी आयल्यांत पळया तुका बसयलां, म्हाका बसयलां. आमी हांगा बसून घरा आसल्ल्यांक खातीर मागून टायम वेस्ट करता, तांकां तें बसोंक ना मोगाळ बाबडीनो. कित्याक ती खालती जावनात. खालतें जावन आयिल्ल्यांक, ताका आयकोंक खुशी वेल्ल्यांक, ताजे नियमांत भागीदार जाल्ल्यांक, हांव तुजो मोग करता म्हूण सांगिल्ल्यांक तें फावो केलां. तुका न्हय सासू मांयक, न्हय मांवाक, न्हय बायलेक, न्हय भुरग्याक. कोणाक? म्हाका. हां आनी सर्वेस्पो तुजो देव तुका संवसाराच्या सर्व राष्ट्रां वयर उबारतलो. देव केन्नाय तुका न्ही म्हाका सकला घालता की ना म्हणटा तो. जर आमी देवाची खुशी करता, ताचो मोग करता, केन्नाय तो तुका आनी म्हाका वयर उबारता, सकला घालिना, तकली पोंदां घालूंक दिना मोगाळ बाबडीनो. तो तुका आनी म्हाका लज्जेक पडोवंक दिना. आमी जायत्या फावटी आयकलां ताका सत मानतलो लज्जेक केदींच पडचो ना. ताजेर विश्वास दवरलो केदींच लज्जेक पडचो ना. तो पडोवंक दिना. तुज्या कामान तूं वयर वयतले, बिजनेसान तूं वयर वयतले, शिकपान तूं वयर वयतले. आतां घर एक माळयेचें आनी एक माळी बांदतले, वयरच वयतलो तो. फर्स्ट फ्लोर आल्यार कितें खंयचे पळय जातलें फ्लोर? वयरच वता, सकला येवचो ना. ही देवाची बसवणी. ताज्या नियमा प्रमाणे चलतना, ताज्या कायद्या प्रमाणे चलतना देव वयर आसा की सकला आसा? देखून जो अर्थ तो तुका वयरच व्हरतालो. तो सकला हाडचो ना. आमचो देव सकला ना, आमचो देव वयर आसा. आनी मुखार सर्वेस्परा तुज्या देवाचें उतर तूं आयकशी जाल्यार, सर्वेस्परा तुज्या देवाचें उतर तुवें आयकाजें. कोणाचें उतर आयकाजें? आमी चडावत मनशाचें आयकूंक वेळ दिता. आज फोनां फ्री आसात आनी कॉलां फ्री आसात, जायते आमी उलयता, पूण गरजेचें न्हय मोगाळ भाव भयणीनो. चडीत वेळ आमी कोणाक आयकूंक दिवचे? तूं म्हाका आयकता जाल्यार कितलो वेळ आमी आयकता म्हळ्यार ताज्या आशिर्वादांत आमी भागीदार आसा. तुमकां समजता की आतां तुमी आयकोन आसात मो, ताज्या आशिर्वादांत तुमी भागीदार, ताज्या सोल्ल्यान तुमी भागीदार, ताज्या ग्रेस्कायन तुमी भागीदार, हर एक ताज्या कृपेन तुमी भागीदार जावन आसा आमी. आतां जेन्ना कनेक्शन कट जालें तें कट जालें. कितलो वेळ तूं वाचताय, आयकताय, परगड करताय, मानून घेताय, ताज्या आशिर्वादांत कनेक्शन भागीदार. हे सर्व आशिर्वाद तुजेर पडटले. आतां हे सर्व आशिर्वाद मुखार आशिर्वाद आसात ते कसले म्हण आमी नियाळ करया. आशिर्वादीत जातलोय तूं शहरांत, आशिर्वादीत जातलोय तूं गांवांत. आतां शहरांत आशिर्वाद जावचें म्हळ्यार कशें? कशें शहरांत आशिर्वाद जावचें? आमी शहर भोंवता गी भोवना,
शहर भोंवता वय मू बायकांक येता कारांक येता या बसार वेता या लॉरियेर वेता शहरांत भोंवताना आशिर्वाद म्हळ्यार खंय सरी तुजी गाडी आदलोवचें ना तुजें एक्सिडेंट जावचें ना या अननॅचरल डेथ म्हणटा तुका शहरांत खंय सरी येवचें ना केदाळा तूं ताजे कायदे पाळताय ताजे उतार आयकताय ताज्या वाटेन जी येताय जाल्यार तुवें दृढ संगीत म्हजें एक्सिडेंट जावचें ना खंय सरी कितेंच तुका जावचें ना आजकाल तुमी पळया वेहिकलांत वयताना रान दुकोर आड येतात वय मू या रान बैल आड येतात शिंगां तोपतात दुकोर आड येतात पेटे आड येतात माजरां आड येतात पडतात पांयां गांठी मोडतात पेंगटां मोडतात माती फोडतात वय मू असलें कितेंच तुका आनी म्हाका शहरांत जावचें ना सोरेस्पराची बासवणी ती केशें इशीं दिशेन वेताना लागोंक पुरो घासोंक पुरो तें विंगड पूण तुज्या जिवाक कांय जावचें ना तुवें भिवची गरज ना मोगाळ भावबडीनो हाज्या पयलीं फादर जेरीन सांगला लोकांचो नाश हळ्ळेंत जाता की शहरांत जाता शहरांत नाश जाता लोकांचो फाटल्या दिसांनी ऑक्टोबराच्या 7 तारखेर 2023 इस्वेंत इस्रायलांत कितें घडलें तुमी जाणात की व्हडल्या एका म्युझीक सेंटरांत हामास आतंकवादीच्यांनी धाड घाली आनी कितलो लोक मेलो कितलो 200 वयर लोक मेलो मात न्ही 300-350 लोकांक कितें करनेलें कैदी करमेलें असलें घडीत तूं संवसारांतल्या खंयच्याय शहरांत आसल्यार तुजेर तें घडीत येवचें ना हर एका शहरांत तूं गेल्यार झुजां चलच्या शहरांत तूं गेल्यार तूं सुरक्षीत आसतलो कित्याक सोरेस्पर तुका हात लागूंक सोडचो ना आतां युक्रेन आनी रशिया या इस्रायल आनी गाजा झुजां चलतात वय मू ह्या झुजाच्या वेळार तुमी थंय वसा तुमकां तुमच्या जिवाक कितेंच बादाक जावचें ना ह्या जायतो लोक रोडार वेताना कारांक घेवन वेताना बसार वेताना कन्स्ट्रक्शन काम चलता वय मू बिल्डिंगाचें रॉड पडोवन आनी कितें कितें पडोवन पुरो मरतात वय मू असलें खंयचेंच घडीत तुका आनी म्हाका लागू जावचें ना शहरांत खंयच्याय वेळार खंयच्याय जाग्यार खंयच्याय वेकलार तो भोव तूं सुरक्षीत कित्याक सोरेस्परा देवाचो आशिर्वाद तुजेर आसा तुका कसलेंच वायट जावंक तो सोडिना वायट खबरेची भिरांत तुका येवची ना फाटल्या आमच्या इस्टर जालें मात पयर ताज्या पयल्या हप्त्यांत मास्कोची खबर आयकाल की तुमी रशियांत मास्कोंत कितें जालें मास्कोंत व्हडल्या एका म्युझीक सेंटरांत परत्यान तें शूट केलें वय मू कितलो लोक मेलो स्पॉटार 150 लोकां वयर स्पॉटार मेलो 300-350 लोक आज सिरियस आसा हॉस्पिटलांत मोगार भाव भिन्नो त्या मास्को म्हणल्या शहरांत घडिल्लें घडीत कळीत आसा मग तुमकां आं असलें खंयचेंच तुका आनी म्हाका बादा करचें ना खंयच्याय शहरांत तुवें भोवयेत खंयच्याय वाहनांत तुवें भोवयेत तुज्या पत्नीन भोवयेत तुज्या भुरग्यांनी भोवयेत खंय सरी अळे तुजो पूत पडलो एक्सिडेंट जालें तुजी बायल मेली म्हणची खबर खंयच्याय शहरांत तुका येवची ना परगांवांत तुजो पूत आसा धूव आसा भुरगीं आसा घोव आसा पत्नी आसा खंयच्याय शहरांत तुका हें फोन येवचें ना तुजो पूत पडलो धूव पडली आवय पडली पेंकाट मोडलें मातें पडलें पांय कुडके जालें ही खबर तुका येवची ना हें सोरेस्पराचें आशिर्वाद मोगाळ भाव भयणानो मागीर फाटी किर्तनाचो बूक वसर 112 7वी वळयका वायट खबरेची तुका भिरांत आसची ना म्हणटा खंयच्याय शहरांत Psalm 112:7 ऐका वायट खबरेचे ताका भेद दिसचे ना वायट खबरेंची भिरांत तांकां आसची ना तांचे काळीज थीर आसा ताचें काळीज सोरेस्पराचेर थीर आसा सर्वेस्पराचेर तो पातयेवन आसा कोणाचेर ताची पातयेणी पळया न्ही आमी म्हणटा न्ही म्हाका तूं राखताय म्हाका तूं पोसताय म्हाका सांबाळताय म्हाका सोडयताय जिणयेच्या पयणार सोम्या म्हजो खरो मोग तूं जिणयेंतल्या हर एका गरजान म्हजो बरो इश्ट तूं ताजेर विश्वास दवरा ताका तुमचो धनी आनी राय म्हूण मानून घेया सोम्या हांव तुका खालतो जाता म्हूण पळय कसले आशिर्वाद तुका तो उक्तें करता पळय खंय सरी झुजां चलोवन दी कितेंय जावं दी तुवें भिवची गरज ना शहरांत उपरांत खंय परत्यान वाचती वळू आशिर्वादी जातलोय तो गांवांत गांव म्हणटना खंय शहर म्हणटना आमी काम करूंक गेल्लो जागो गांव म्हणटना आमी रावचो जागो आमचें घर खंयसर आसा पळय थंयसर आमी भिवची गरज बिलकूल ना आतां नोये आनी ताचें कुटाम रावच्या गांवांत बुर्तुगाल आयलो वय मू पावस आयलो पर्वत पुरा बुडोवन गेले आवड भरलें वय मू नोयेक आनी ताच्या कुटुंबांक कांय म्हणी जालें गी तेज्या गांवांत कांय म्हणी ताका लुकसाण जालें गी कोणें राखलें ताका ताच्या मुखार तुमी पळयल्यार लोताच्या काळार उज्जाचो पावस पडलो वय मू सदोम आनी गोमोरांत
लोटाक आनी लोटाच्या कुटुंबाक कांय म्हणी जालें की त्या गांवांत तो सुरक्षीत आसलो. उज्याचो पावस पडलेल्या कडेन तो सुरक्षीत आसलो. नोये ताजें घर सोडा, पर्वत बुडिल्ल्या जाग्यार नोये आनी नोयेचें कुटुंब सुरक्षीत आसलें. एक देवाचें प्रोटेक्शन पळया मोगाळ भाव भयणानो. कसले धाकले तुका म्हाका ह्या बायबलांत दिलात पळया. तूं ताचो मोग करताय, ताच्या वाटेर जियेताय, ताचे उतार आयकताय, ताचे काळजे पाळताय जाल्यार शहरांत तूं सुरक्षीत, तुज्या घरांत, तुज्या गांवांत तूं सुरक्षीत. वायट खबरेची भिरांत तुका आनी म्हाका बिलकुल ना. केदाळारी पडलो तुटलो हें कांय तुका आयकूंक मेळचें ना. नास जालें विबाड जालो हें तुका आयकूंक मेळचें ना. जीणभर तुका हें आयकूंक मेळचें ना. आनी उपरांत कितें म्हणटा? आशिर्वादीत जातलें तुजे कुडीचें फळ. कुडीचें फळ म्हणल्यार कितें? कोण? भुरगीं. चेडो ह्या चेडू म्हणून वय मोगाळ भाव भयणीनो. आज ह्या भुरग्यांची परिस्थिती कितें जाला म्हण तुमी जाणात मू संवसारांत? कितें जाला? ल्हान ल्हान भुरगीं वय आमाल पिवणे, ड्रग्स, देव भिरांत ना, मागणें ना, आवय बापायचो मोग ना, भिरांत ना, सांगिल्लें आयकनात. कित्याक? तांच्या आवय बापायनी आयकोना सांगिल्लें. आवय बापायची शिकवण वस्तेरे तरेन तुमी आयकतात मू. कोणे वस्तेरे तरी करूं ना ती करतना आवय बापायची शिकवण फादर जेरी दिताना आवय बापायक मान दिया म्हणटा शिकवणें तुमकां सारकें समजतलें. कित्याक आमचीं भुरगीं आमकां आयकनात? कित्याक आमचीं भुरगीं देवाचो मोग करिनात? कित्याक आमच्या भुरग्यांक देवाची भिरांत ना म्हणल्यार आमकां ना देखून. तूं देवाक भियेताय जाल्यार, तूं देवाच्या वाटेन चलताय जाल्यार तुजें भुरगें कशें चलतलें? तुज्या भुरग्या खातीर तुवें भिवची गरज ना. तें कॉलेजींत आसा, हॉस्टेलांत आसा, थंय भुरगीं पुरा वायट आसा, थंय पुरा एनवायरमेंट पाड आसा म्हण तुवें खंत करची गरज? ताका देव सांबाळटा. तुजें कुडीचें फळ आशिर्वाद जावच्या पासून सरेस्पर ताजी राखण करता. कित्याक तूं ताज्या मोगान जियेताय, तूं ताज्या वाटेर आसाय, तूं ताजे कायदे पाळटाय देखून तुजे आशिर्वाद तो भुरग्याक दिता, तो सांबाळता. आनी आज तुमी पळयतात कितलीं भुरगीं अंतरतात वय मू एक्सिडेंटां, आमाल पिवणे, ड्रग्स आनी तूं पुरा संपडोन आज कितल्या भुरग्यांचो देसवाट जावन आसा मोगाळ भावा भयणानो. जर तूं देवाच्या वाटेन चलताय, कायदे पाळताय, तुज्या भुरग्या खातीर तुवें भिवची गरज ना. सरेस्पर सांबाळता. Isaiah 54:13 वचून हांगा फाटी हो. इजाया प्रवादीचो बुक अवस्वर 50:4-13 वळू आयक वाचा. सगळ्या तुज्या भुरग्यांक सर्वेस्पर शिकयतलो आनी शांतीची बर्ती तांकां भोगूंक मेळटली. कोण शिकयता? तुका देवाचे आशिर्वाद आसा त्या वाटेर तूं जियेतना तुज्या भुरग्याक सरेस्पर शिकयता मोगाळ भावा भयणानो. म्हाका एक दीस आमच्या ब्रह्मावरांत एकलो मनीस मेळ्ळो, म्हजो बापलो लागता म्हाका. एंड्रो अनिशा खंय आसा रे म्हाका विचारलें. आंध्रो अनिशा अनिशा एजंत आसा बाप्पो शिकता म्हणलें. वय गी काले शिकता, BDS करता म्हणलें. तूं कितलो शिकलाय रे विचारलें म्हाका. हांव 8वी फेल न्ही बाप्पा, तुका गोत्त आसा न्ही. ओ तुका एक देवाची कृपा आसा सायबा. कितें आसा? तुका कितें आसा? देवाची कृपा. सरेस्पर मोगाळ भाव भयणीनो, आज आमचीं भुरगीं शांतींत आसात, समाधानांत आसात, बऱ्या वाटेर आसात जाल्यार आवय बापायचें कांय ना. कोणाची कृपा आसा? सरेस्पराची कृपा. सरेस्पर तांकां शिकयता. तुवें आनी हांवें कितलो मांडो धाडिल्यार भुरगीं शिकता ते ना. तांकां शांती दिता, तांकां जाणवाय दिता, तांकां राखून व्हरता सरेस्पर देव. तूं देवाच्या वाटेर चलतना, ताजे कायदे उपदेश पाळतना, आशिर्वादांत भागीदार जातना तुजीं भुरगीं तुजीं न्हय, ती सरेस्पराचीं भुरगीं. तुजो पूत तुजें धू तुजें न्हय, मागीर सरेस्पराचो तो राखण करता. खंयच्याय परिस्थितीन ती आसूं दी, तुवें भिवची गरज बेफिकीर म्हणटात पळया. बेफिकीर तूं राव, म्हजो पूत ना तो देव सांबाळटा, म्हजें धू ना ताका सरेस्पर सांबाळटा. ते खंयच्याय गांवांत शहरांत आसूं दी, आमी खंत काण बसची गरज ना. तूं देवाच्या वाटेन चल, तूं ह्या आशिर्वादांत भागीदार जा, सगळें देव सांबाळता. आतां पाटी यो थंयच्यान वाच. तुज्या शेतांतले पीक, तुज्या गोरवां पसरांची वासरां, तुज्या हिणांची बोकऱ्या पिलां. आतां आमकां गोरवां वासरां बोकऱ्या पिलां आमच्या लागीं आसात गी. हें धरणी वयलें म्हळ्यार धरणीर बोकरे गोरवां पुरा खंय आसतात? धरणीर आसतात वय मू, भुमीचेर आसतात वय मू. आतां आमी काम करचे जागे आसात इनात, कंपनी आसा, ऑफीस आसा, जागे आसात वय मू. त्या जाग्यांनी आमी कांयच भिवची गरज आसा गी. आतां तुमी बरें काम करतात, बरें तुमकां टॅलंट आसा, पूण कंपनींत बॉस केन्नाय तुमकां प्रमोशन दिना. डिमोशनच जाता वय तें आसा, प्रमोशन जायना. कित्याक जायना?
जर तूं देवाच्या वटेन चलताय ताज्या कायद्या प्रमाणे जियेताय जाल्यार तुजें प्रमोशन कोणीय रावोंक जायना. कित्याक सरस्पर ताज्या भक्तांक केन्ना सकला हाडिना, तो कितें करता, वयर व्हरता. हांगा बकरे गोरवां पासरां कित्याक बरयल्यांत म्हणल्यार ह्या काळार अब्रामाच्या काळार एक मनीस ग्रेस्त म्हणून कशें कळीत जातलें. अब्राम जाकोब इजाकाच्या काळार बँक बॅलन्स आसलो मनीस ग्रेस्त न्हय. ग्रेस्त कोण, बोकडे आसलो, गाडवां आसलो, गाये आसलो मनीस ग्रेस्त. वाचून आमी फाटी येवया. उत्पत्तीचो बुक ऑफ स्वर 13 वळ 2 मागीर 5 आनी 6 आयका. बुक ऑफ जेनेसीस चॅप्टर 13 पयलीं 2 वाच, मागीर 5 आनी 6 वाच. अब्राम भोव ग्रेस्त असलो, ताचे लागीं जानवरां रुपे आनी भांगार आसली. 5 आनी 6 वाच. अब्रामा संगी आयिल्ल्या लोटाकी बोकरे गोरवां आनी तंबू आसले. बोकरे आसले, गोरवां आसले, तंबू आसले. पूण तांकां दोगांकी सांगात जिवंक तो गांव पावनातलो. आदल्या काळार कोणा लागीं बोकरे आसात, गोरवां आसात, उंट आसात, ते कोण मनीस, ग्रेस्त मनीस. जॉबा विशयांत आमी आयकता वय मू, ताजे लागीं उंटां आसले, जानवर आसले, गाडवां आसले, पाडे आसले, बैल आसले, तो ग्रेस्त मनीस त्या काळाचो. पूण आमी ह्या रितीन आमी खंय काम करता पळय, खंयच्या कंपनींत, खंयच्या जाग्यार, खंयच्या ऑफिसांत काम करता, आमकां कांयच वायट जावचें ना. कोणेय तुजें प्रमोशन रावन घेवंक जायना. एक फावटी आमी पळयता न्ही आमच्या ऑफिसांत, कंपनींत पुरा कोणाक कांय येना, काम करना पळय, ताजें प्रमोशन जाता. पूण कोणाक ती एबिलिटी आसा, काम करता, टॅलंट आसा, तांचें प्रमोशन जायना. कित्याक म्हळ्यार देवाचो आशिर्वाद तुजेर ना म्हणून त्या वेळार तुवें समजाची. तुका टॅलंट आसा, जानवय आसा, एबिलिटी आसा, सगळें आसा, जाल्यार तुजें काम रावलां. कित्याक काम रावलां, सरस्वराचो हात तांतूं ना. जेन्ना देवाचो हात तुजेर आनी म्हजेर आसता, आमच्या कामाचेर आसता, तूं खंय गेल्यार सुपळत जाताय. कितें जाताय, खंय गेल्यार तुज्या बकऱ्यांचेर, गोरवांचेर, तुज्या ऑफिसाचेर, कंपनीचेर, तुवें करच्या तरकारीचेर, बेळाचेर, हर एकाचेर तो आशिर्वाद घालतलो. कांयच तुका आनी म्हाका उणें जावचें ना मोगाळ भावा भयणानो. आतां फाटी वच मागीर. आशिर्वादी जातले तुजे दाले. तुजे दाले म्हणल्यार दाल्यान कितें आसता, दाल्यान कितें आसता, फळां आसतात वय मू. भरिल्लें बरें गी, खाली बरें पळोवंक न्ही गी. दाले म्हणल्यार आतां आमच्या बँकाक सरी करी येता आमी. खंय सरी करी येता, आतां आमचे बँक बॅलन्स आसा वय मू, FD आसात, हे आमच्या भुरग्यां खातीर आमी कितें दवरलां. पळया थोडीं जाणां कितें करतात गे म्हणल्यार 5 वर्सां खातीर FD करतात. कितले वर्सां, 5 वर्सांक दवरतात. पूण 5 वर्सां सोडा, हांगा 1 वर्स जावं कितलें विघ्न आनवार आयलीं गी, ती 5 वर्सां भितर काण जाली. 5 लाख घाल्ले पळय, तातूंत आनीक 1 लाख उणेंच मेळ्ळो, 4 लाख मेळ्ळे. डब्बल सोडा, सिंगलय मेळोना. जेन्ना सरस्वराचो आशिर्वाद तुजेर आनी म्हजेर आसा, तुवें खंय सरी कितें तुजें सेविंग्स केलाय पळय, तें सेविंग्स बरें उरता, कांय प्रॉब्लेम येना. ते थोडीं जाणां पळया कितलें काम करतात, कितलें काम करतात, रात दिसी काम करतात, पूण तांचे लागीं कांयच उरना. ह्या दालें बरोवन येना, कितलें घाल्यार खंय वता म्हूण कळना. आतां सरस्वराचो आशिर्वाद म्हणल्यार तुजें दालें बरोवन आसता. अर्थ कितें, तुका पिडा येना, डॉक्टर पयशे खायना, तुका कोर्ट कचेरी ना, पोलीस ना, जड्ज ना, थंय पयशे खायना. पण ह्या सर्वांत देव तुका कितें करता, राखून दवरता. पोलिसांत पयस, केसींत पयस, लॉयरांत पयस, दुस्मनांत पयस, पिडेंत पयस आसतना तुजे हांगा बँकांत आसले तशेंच उरले गी उरोनात. दालें बरोवन आसता. इल्लो म्हजे 5,000 आसात, केन्ना उणेंत जायनात, ते उणें जायनात. कित्याक काडूंक अवकाशच ना, पिडा ना, दुस्मान ना, कोर्ट ना, पोलीस स्टेशन ना, विरोध ना. काडचे जाल्यार काल्या काडचे, काडूंकच मेळनात. ते आसनूच आसात. तुमी 10 वर्सां खातीर म्हण दवरतात, 2 वर्सां भितर काण ते खंय वेतात म्हूण कळना वय मू. कित्याक तांचो आशिर्वाद थोडें तुवें पुंजयल्लें जाल्यार तें चडीत चडीत जावन येता व्हरतू. जायते आसलेल्या मायाक जायना मोगाळ भाव भयणानो. आज आमकां देवाची वाट नाका, उतार आयकूंक नाका. थोडीं जाणां कितें चिंतात, वो तें देवाचें उतर चलता, थंय वचून एक 10 लाख दिल्यार म्हजेर आशिर्वाद पडटा. ना, पडना. सुवार्थेक दिल्ल्यान तुका बरेंपण जाता वय, ही सगळीं आशिर्वादां तुका देवाक खालती जातना, ताज्या वाटेर जियेतना, ताज्या कायद्या प्रमाणे जियेतना मात्र मेळटात. आमी कोणाक पयशे दिवन ती जोड घेवंक जायना. तुजें दालें, तुजें खाणाचें दालें, उदकाचें दालें, या कितेंय जावं दी, हर एका रितीन तें उणें जावचें ना. केदाळार कितें जायना. आशिर्वाद कोणाचें आसा, सरस्वराचें आशिर्वाद आसा, उणें जावंक तो दिना.
कित्याक तूं ताजेर पाती येताय, ताजेर तुजो भरवसो आसा आनी ताज्या उतरा प्रमाणे तूं जी येताय. तुवें निश्चय केला वय सोरेस्परा तुमचो म्हाका सर्वस्व निश्चय करतना तुजें जालें केन्नाय तो उणें जावंक सोडिना. आनी मुखार कितें म्हणटा आणि परतून वाचता. आशीर्वादी जातले तुझे दाले तुजें जालें आशिर्वादी जालें कांयच तुका उणें जावचें ना. आणि तुझे पीठ मळपाचें आयदन पीठ मळपाचें आयदनांत पीठ केन्नाय उणें जावचें ना. मोगाळ भाव भयणीनो, देवाचे आशिर्वाद खंय आसा पळय थंयसर खाणा जेवणाक कांयच उणें आसा गी. तुवें शेजाऱ्या घरा इल्लें मीठ दी, इल्लो तांदूळ दी, इल्ली साकर दी म्हणून गरज आसा की सकाळीं उठोन गरज ना. तुजें पिठाचें आयदन कितें जावन आसतलें तें भरोन आसतलें. तुमी जाणात की अब्राहम आनी सारा विशांत जाणात मग अब्राहमाची पत्नी कोण सारा. अब्राहम आनी साराचो एक तंबू आसलो. तुमी जाणात की त्या तंबाचेर केन्नाय तंबा वयर सरेस्परा देवाचे खूब एक मोड येवन ताका धांपण घालतले. म्हणल्यार साराक केदाळारी घरा भितर गरमी जावंक देव सोडिनातलो. थंड एक खूप येवन मोडे कितें घालतले एक मोड येवन ताका तिका तिच्या तंबाक लागीं वेडो घालनासतले. आनी दुसरें कितें म्हळ्यार साराच्या तंबांत तिजो दिवो केदाळारी पालवा नासलो. अर्थ कितें तिच्या दिव्यांत या तिच्या घरांत केन्नाय तेल उणें जायनासलेलें. आनी एक तिसरें आशिर्वाद साराक तिजें पीठ मळपाचें आयदन केन्नाय खाली. 3 आशिर्वादां सरेस्परा देवा थावन साराचेर आनी अब्राहमाचेर आसली. अब्राहम इतलो ग्रेस्त जावं कारण अब्राहमने सारा मेळिल्ल्या उपरांत तो ग्रेस्त जाल्लो. मोगाळ भाव भयणीनो, जितले आशिर्वाद आसले अब्राहमाचेर आसले कोणाचेर सारा वरवीं तो ग्रेस्त जाल्लो. केन्नाय साराच्या तंबाचेर एक मोड खूब सरेस्पराचें तिका सावळे खातीर आनी एक तेल केन्नाय तिजें काबार जावना आनी एक तिजें पीठ केन्नाय काबार. इजाक ल्हानशा भुरग्यापणांतल्यान आवयचें आशिर्वाद हें पळोवन आसलो, बघून आसलो. निमाणें सारा मरता वय मू मेल्ल्या त्या वेळा इजाक भोव खंतिश्ट जाता. कित्याक खंतिश्ट जाता जाणात की बायबलांत बरयलां आपल्या आवयच्या मरणा उपरांत इजाक भोव खंतिश्ट जालो म्हणून बरयलां. कित्याक बरयलां म्हळ्यार सारा मेल्या उपरांत तंबाचेर सरेस्पराचें खूब आसलें. कितें जालें मायाक जालें तें तेल केदाळारी काबार जायनासलें, काबार जावंक सुरू जालें. आनी पिठाचें आयदन केन्नाय काबार जायनासलें. तें पीठ कितें जावंक सुरू जालें काबार जावंक सुरू जालें. उपरांत तो रेबेक्का लागीं लग्न जालो. रेबेक्का लागीं लग्न जाल्या उपरांत रेबेक्काक पयलें तो साराच्या तंबांत घेवन येता. कित्याक ऐका उत्पत्तीचो बूक अवस्वर 20 आनी 4 67 वाच 66 आनी 67 वाच सोडना. सेवकान इसाकाक आपणे केल्ले सकट सांगलें. इसाकान रेबेकाक इजाकान रेबेकाक आपले आवयच्या तंबांत भितर आपल्या व्हेली आवयच्या साराच्या तंबांत भितर व्हेली आणि तिका आपली पतीन करून घेतली. कित्याक इजाकान रेबेकाक घरावरच्या पयलें कोणाच्या तंबा भितर व्हेलें आवयच्या साराच्या तंबा भितर व्हेलें. कित्याक जेतना रेबेकान त्या तंबा भितर पांय दवरलो परत्यान सरेस्परा देवाचें खूब येवन त्या तंबाचेर वेडो घालें. परत्यान त्या घरांत केन्नाय तेल काबार जावंक ना आनी परत्यान रेबेकाच्या पिठाची मडकी केदाळाचें उणें पीठ जावना. कित्याक रेबेकान थंय पावन दवरल्या तक्षण जें आशिर्वाद सरेस्परान साराचेर घाल्लें साराचे आशिर्वाद कोणाचेर येता रेबेकाचेर आनी इजाकाचेर येता. आनी थंय थावन इजाक ग्रेस्तकाय जोडूंक सुरू करता आनी आपल्या बापाय अब्राहमा बरी तो ग्रेस्त मनीस जाता. मोगाळ भावा भयणानो, ताजें पीठ केन्नाय उणें जावना. जेन्ना तूं आनी देवाक तूं आनी हांव विश्वासी रावता तुका आनी म्हाका कोणाय लागीं मागोवंक पडना. कोणाय लागीं मागोवंक पडना. कोणाय लागीं कांय विचारूंक पडना. बदलाक विचारच्या बदलाक तूं कितें करताय तूं काण्ण तांकां दिता. अळे पीठ चड आसा वर बाये, अळे तेल चड आसा वर बाये, बाकरे चड आसात वर बाये वर बाबा. केन्नाय तो तुका हात कितें करता मागोवंक करिना. बायबलांत मस्त कडेन बरयलां मागच्या पयलेंच तो कितें करता आयकता. मागच्या पयलेंच तो आयकता. कित्याक मागच्या पयलें तुका कितें जाय म्हण ताका कळीत आसा गी ना. जेजून सांगलां न्ही गी तुमी मागच्या आदींच तुमकां कितें वस्तू खंयच्या वस्तूची गरज आसा म्हणून म्हज्या सगळ्यांच्या बापाक बरें कळीत आसा. कांय उणें जायना. भिवूंची गरज ना. ताज्या कायद्या प्रमाणे जियेतना ताचे उपदेश पाळटना तुज्या पिठाची मडकी केन्नाय काबार ताजेर विश्वास दवरतना तूं केन्नाय बुकेन आसा नाही ना. आतां पाटी वस डेट्रॉनॉमी 28 मागीर मुखार वास
आशीर्वादीत तूं भितर सरतना आशीर्वादीतून भितर सरताना आशीर्वादीत तूं भायर सरतना खंय भितर भायर या हॉलांत गी आनी खंय घरांत गी घरांतय न्हय हॉलांतय न्हय या इंडिया देशांतय न्हय जनाना हागू मराना आशीर्वादीत तूं भायर येताना आनी आशीर्वादीत तूं भितर येताना म्हणल्यार मोगाळ बाबण आवयच्या गर्भांत खंयच्या घडये तुजें रूपीत जालें पळय स्थापीत तुका केलां पळय सरस्वान त्या घडयेवर एक आवय की कांय बादाक आसचेना तुका जल्म दिता पळय आवय जल्म दिल्या उपरांत आवय की कांय बादाक आसचेना तुमी आयकलां न्ही कितल्या फावटी भुरग्याक जल्म दिली आनी आवय मेली म्हूण आयकलां गी भुरगें वाचलें पूण आवय वाचोंक ना म्हूण तुमी आयकलां गी आनी एके कडेन आवय वाचली पूण भुरग्याक वाचोवंक जावना म्हणटात पूण तूं भायर येताना ह्या आवयच्या गर्भांत न्हू एक प्रत्वेंतान आनेक प्रत्वेक ह्या भुमीक येताना तुवें कांय भिवची गरज ना पळया थोड्या फावटी भुरगीं कितें जातात हँडिकॅप्ड जातात वय मू दोळो सारको ना हात सारको ना पांय सारके ना अशें कांय तुज्या घरांत जर तूं सरस्वरा भियेताय ताजे आशिर्वाद तुका आसा तुज्या घरांत खंयची स्त्री बाळोवन तूं जावन दी तुवें भिवची गरज बिलकुल ना ती वेळार भलायकेच्या भुरग्याक ती प्रस्तुत जातली आनी आवयची भलायकी बरी आसतली लेबर पेन म्हणटात पळय तिका कांयच बाधा करूंक शकचे ना आनी अंगविकल हँडिकॅप्ड भुरगीं जावचीं नात त्या भुरग्यांक कांय पिडा येवची ना थोडीं भुरगीं तुमी पळयतात मू जल्मतानाच पिडे आसता वय मू हार्टाचे प्रॉब्लेम स्वास घेवंक जायना तांकां वेंटिलेटर दवरतात गॅसार दवरतात मात्र न्हय थोडे आवय भुरग्याक जल्म दितना ब्लिडींग जावन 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 त्या ब्लिडींगाक वकात नासतना ते ब्लड रावय नासतना ती मरण पावलांत वय मू अशें कांय तुका जावचें ना ही सरस्वराची भासावणी तुजी भुरगीं तुजी नात्रां तुजी पतीण तुजी सुनो कोणीय जावं दी बऱ्या रितीन ती भुरग्याक ह्या प्रत्वेक हाडटली जल्म दितली आवयकी बरी भलायकी भुरग्याकी बरी भलायकी आसतली आमी भिवची गरज वखदांच्या फाटल्यान धांवचें नाका डॉक्टरां फाटल्यान वयची गरज ना ह्या सगळ्यान तो तुका म्हाका राखता पोसता सांबाळटा सरस्पर देव एक भितर येताना आनी एक आतां भायर वयचें म्हणल्यार गोंयच्या भाशेन सांगतात न्ही खंय पडलो भायर पडलो तूं हे संवसार सोडून वेताना मरण पावतना तुवें भिवची गरज बिलकुल ना शांती समाधानान लांब जीवन पीक ह्या मास्ताऱ्या प्रायर तूं आनी हांव अंतरतल्या ताजे आशिर्वाद आसल्यार मात्र ना जाल्यार तुमी आयकलां न्ही थोड्या प्रायस्ता विशयांत थंय पडलो निसरून पडलो पांय कुडके जालो निसरून पडलो पेंकाट कुडके जाले निसरून पडलो माथ्याक मार जालो आनी मेलो म्हण असली खबर तुका आनी म्हाका केन्नाय आयकूंक मेळची ना केन्नाय आयकूंक मेळची ना हांवें फुडें ब्रह्मावार आमच्या उडपी हॉस्पिटलाक गेल्लो कोणाक हांव मेळोंक गेल्लो म्हज्या गांवची एक बाय मेळ्ळी हांवें आंटी तूं कितें हांगा कितें सांगचें आमचो एक रोसाळपणोच पडला खंय कोण रोसाळपणो जाणान गी तिचो पती सुमार 75 वर्सांचो बिरमो तो घरा चलतालो थंय काल्या ते ग्रायनेटार दिसरून पडलो आमचो एक रोसाळपणोच पडला खंय भिंगटा माजरात कांय ना असली परिस्थिती तुका आयकोंक मेळची ना तुज्या मरणाच्या वेळार असले आशिर्वाद सरस्वर देव घालतलो एक शिकोणे दावे सांगलें न्ही तुज्या मरणाच्या दिसारी दिसाचेर तुजेर कितें पडटलें आशिर्वाद पडटले आनी कशें पडटलें म्हण सांगलें तुमी आयकलां मू हार्ट अटॅक आयिल्ले फटाफट तुमी खंय ॲम्ब्युलन्सार घालना हॉस्पिटलाक घेवन गेलात पूण थोडे जाण वेता वेतना वाटेरच कुडको जातात वय मू पूण तूं वाटेर कुडको जायनाय तूं हॉस्पिटलावर एक पावताय डॉक्टर येता चेकिंग करता ECG करता आनी परत्यान 15 वर्सां तुजी येताय पळया मरणाच्या दिसाचेर तुजेर आशिर्वाद शांती समाधानान तूं मरताय भिवची गरज ना सरस्वराचे आशिर्वाद तुका आनी म्हाका कितल्या भलायकेन दवरता मोगाळ भाव भयणीनो आवयच्या गर्भांत हांव येताना ह्या भुमींत जियेताना परत्यांनी भुमी सोडून वेताना गर्भ सोडून वेताना तुवें आनी हांवें कांयच भिवची गरज ना कित्याक सरस्वर देव तूं भायर येताना तो भितर येताना आशिर्वाद तुका आनी म्हाका तो दिवन आसतलो जाय गी कितें करीचे देवाचे उतर वाचीचे देवाचे उतर आयकाचे त्या उतरा प्रमाणे जियेचे अशें आमी करताना सरस्वर देव म्हजे आशिर्वाद घेवंक भागीदार म्हणून त्या अब्रामाच्या संततीन तुका आनी म्हाका तो भागीदार करता अब्रामाच्या आशिर्वादान तो तुका आनी म्हाका भागीदार करता कितल्या बरें जिवीत मोगाळ बाबडीना संवसारांत थोडो लोक आयकता वय मू न्ही ती आयकल्ली भागी तांणी भिवची गरज ना पिडा येता कोर्ट येता जड्ज येता ह्या संवसार आमकां कांय भिवची गरज ना शांती समाधानेन आनी मुखार तुजे विरोध उठलेल्या तुज्या दुस्मानांक सर्वेस्पोस चलवितलो कोण चलवितलो
कोणाच्या हाज्या पयलें फादर जेरीन सांगलें तुमी आयकलां कोणाच्या फाटल्यान वचना म्हणून वय कितले विरोध आयलो मॅसेजी घाले कितें बरें केलें वय फाटल्यान वयची गरज आसा गी कोण फाटल्यान लागता आं देखून म्हज्या फाटल्यान तुमी पडनाकात म्हज्या फाटल्यान तुमी पडल्यार सोरेस्पर पळया निजायकी कोणी एक भाव या भयण सोरेस्पराची सेवा करता जाल्यार तूं खंय म्हणे ताज्या पयशां फाटल्यान पडल्यार सोरेस्पर देव तुज्या जिवा फाटल्यान पडटा खंय आमी खंय देवाच्या मनशाच्या पयशां फाटल्यान पडल्यान जाल्यार सोरेस्पर ताज्या जिवाच्या फाटल्यान पडटलो खंय तितलें देव ताज्या भुरग्यांक ताजेर विश्वास दवरतल्यांक रक्षण दिता म्हणचो अर्थ मोगाळ भाव भयणीनो तितलें तो प्रोटेक्शन दिता आमी भिवची गरज ना कोणाच्या फाटल्यान वयची गरज ना हाज्या पयलें हांवें सांगलां कोणी म्हज्या खबरेक येता जाल्यार थोड्या दिसांनी म्हाका खबर मेळटा ती पडली ती उठली ती कालें जालें म्हणून हें सत म्हजी खबर कोण उलयतात पळय म्हाका तक्षण खबर मेळटा कालें म्हणे जालें म्हण कितें हांव करिना कोण करता त्या सेवका विरोध बोट उखलितना तुजी जीब चलतना सोरेस्पर देव तुमच्या फाटल्यान पडटा देखून जायत्या फावटी फादर जेरीन सांगला कोणी देवाचो सेवक आसा ताका विश्वासी आसा ताजी खबर तुमकां नाका पयस रावा कित्याक सोरेस्पर देवाक दुस्मान कित्याक करून घेतात गरज ना म्हणटा पळय मुखार कितें जातलें मुखार कितें म्हणटा आनी तांकां तुजे अधीन करतलो आं एक वाटेन तुजे विरोध आयिल्ले ते 7 वाटांनी तुजे मुखले पळून धांवतले तूं म्हज्या फाटल्यान पडोवंक चिंताय मू तूं खंय आसाय आत्तां ब्लड टेस्ट आत्तां BP टेस्ट आत्तां शुगर टेस्ट रिपोर्ट घेवन तूं धांवताय 7 वाट्यांनी तूं म्हज्या फाटल्यान पडोवंक आयिल्ली मग तुका सोरेस्पर देव तुज्या रिपोर्टा फाटल्यान पडोवंक धांवडयता आत्तां BP चेक आत्तां ब्लड चेक आत्तां कॅन्सर चेक आत्तां ते चेक आत्तां हें चेक तुका पुरसोत उत्तना 7 वाट्यांनी तूं धांवून आसाय पूण सोरेस्पराच्या सेवकाक कांय तुमी ताजेर विश्वास दवर जाल्यार तुमकां कांय ताजे कायदे पाळटा ताजे उपादेश पाळटा जाल्यार तुमकां कोणच हात लावंक ना सोरेस्परा मुखार कोण दुस्मान आसा मोगाळ भावा भयण्यानो जर तूं ताजो जाताना कोणी तुजो विरोध करूंक शकना एक वाटेन तुका कांय म्हणी योजन घालता प्लॅन घालता जाल्यार ताजें प्लॅन सुपळ जायना सोरेस्पर देव तें सुपळ जावंक सोडिना ताज्या सेवकांक ताज्या भक्तांक ताजे कायदे पाळटल्यांक उपादेश पाळटल्यांक कोणाच्या दुस्मनाच्या हातान पडोवंक तो दिना कित्याक देवाचो आशिर्वाद ताजेर आसा आशिर्वाद आसल्या मनशाक आमी हात लावंक कोणी तो तुमचे भितर कोणी जावं दी हांव जावं दी कोणी जावं दी जर देवाचो आशिर्वाद आसा ताजे खबरेक आमी वचोंक नजो कित्याक देवाचो हात तांतू आसाना आमीच वद्दाडी जे पडटा एक वाटेन आमी गेल्यार परतून खंय कितल्या वाट्यो तो टेस्ट ह्यो टेस्ट तें ब्लड हें कॅन्सर हें शुगर हें BP घेवन आमी देवाचे पडटले आनी मुखार कितें म्हणटा तुज्या कोठाराचेर आनी तुवें हाती घेतिल्ल्या सर्व कामांचेर सर्वेस्पर आपलो आशिर्वाद घालतलो खंय घालता कोठाराचेर या घराचेर या खाणा जेवणाचेर हर एकाचेर सोरेस्पर देव कितें घालता आशिर्वादां घालता मोगाळ भावा भयण्यानो ताका विश्वासी रावतना ताज्या वाटेर जी येताना आनी कोणाय की सोरेस्पर देव जर शिराप घालूंक आशेता क्यास्त लावंक आशेता जाल्यार पयल्या ताज्या खाणाचेर हाडटा खंय हाडटा कोणाय की सोरेस्पर देव ख्यास्त लावंक आशेता या देव शिराप घालूंक आशेता जाल्यार पयलें ताजें खाण जेवण बंद करता जायतें खाण ताज्या मुखार आसा पूण ताका खावंक जायना दावीद रायन ताज्या किर्तनांत बरयलां तांचे फेस्तां तांचे परब तांकां पास मांडून दी तांची खाणां जेवणां तांकां पास मांडून दी म्हणून तेंचो उतार रोमांगारांक बरोवन सांपावलून बरयलें अवस्वर 11 ओळ 9 आनी 10 आमी आयकुया तांची फेस्तां परब तांकां पास मांडून दी म्हणटा पळय रोमन चॅप्टर 11 वर्स 9 आनी 10 आयका तशेंच दावीदे म्हणटा तांच्यो फेस्तां परबो तांकां पास आनी जाळां जावं फेस्तां आनी परब तांकां पास या जाळां जावं तांकां सांपडोवन पड अशें करूं आनी तांचेर क्यास्त हाडूं ती जेवणां ते पार्ट्यो गम्मत्यो कुशाल्यो तांकां संपळोवन पड अशें करूं आनी ख्यास्त हाडूं तांच्या दोळ्यांची दिश्ट गैर जावं तांच्या दोळ्यांची दिश्ट गैर जावं कश्टां वावुंटीनी तांची पाट कळनासतना बागवल्ली आसूं जायतीं खाणां जेवणां आसल्यार तांकां कितें जावचें ना खावंक जायना देखून सोरेस्पर कोणाक ख्यास्त लावंक शिराप घालूंक खुशी व्हरतलो पयलीं हाडटा तो खाणां जेवणां मुखांतर ताचे म्हणल्यार अर्थ कितें की ताजी भलायकीच बरी उरना आनी भलायकी तुजी बरी ना जाल्यार तुका कितलो सगळो संवसार आसो न्ही कांय फायदो आसा गी कांय ना कित्याक भलायकी एक व्हडलें आशिर्वाद मोगाळ भावा भयण्यानो आज सगळें आसून आमकां शांती ना बरी भलायकी जाल्यार तें कांय चुकपाराक पडटा गी कांय चुकपाराक पडना वेळ जालो देखून मुखार वास 12 वळ वास मुखार वच सर्वेस्पर भरपूर देव्यांनी भरलेले आपले आकाशाचे घर उक्ते करतलो एक व्हडलें चिन्ह म्हणटा त्या सायन म्हणटा सर्वेस्परा देवाचेर
तुजेर आनी म्हजेर आशिर्वाद आसा म्हणच्याक कितें करतलो आकाश उक्तो कोर ना कितें करतलो तुजे भूंयक फावो त्या काळार पावस दितलो देखून मोगाळ भाव भयणीनो पळया जर खरेंच खरेंच देवाचे आशिर्वाद आसा जाल्यार तुका आनी म्हाका केन्नाय कोणा लागीं मागची पांयांक पडची गरज आतां अर्जंट एक पिडा आयली या कितें जालें जाल्यार आमी इल्लेशें रीण घेता लोन घेता घेवयेत कांय व्हडना पूण वर्सान वर्स तूं हेंच करता एकल्याचे लागीं घेताय एकल्या लागीं दिताय एकल्या लागीं घेताय एकल्या लागीं दिताय अशें तूं चलोन आसाय जाल्यार खंडीत तुजेर सरस्वराचे आशिर्वाद ना म्हूण तुवें चिंतीची रिणारच आसाय लोनारच आसाय सगळें रिणांत तुजी कामां जातात जाल्यार देवाचे आशिर्वाद तुजेर ना म्हूण तुवें चिंतीजे आनी तुजें जिवची वाट तुवें बदलीजे सरस्वरा देवाक तुवें खाल जायजे असली परिस्थिती तुजे तोंड पयस करतलो कितें करतलो पयस करतलो देखून एक व्हडलें सायन तुजेर देवाचे आशिर्वाद आसा म्हणच्या खातीर तूं केन्नाय सकला पडना तूं वयर वयताय म्हणटाय मुकली बोळवास आनी तुवें हाती घेतिल्ल्या सर्व कामांचेर आपलो आशिर्वाद घालतलो जायत्या राष्ट्रांक तूं रीण दितलोय जायत्या राष्ट्रांक तूं रीण दितलोय पूण तूं कोणाय कडचें रीण घेवचो नाय अर्जंटाक खंय म्हणे कितें अचानक पिडा आयली कितें गरज पडली भुरग्यां खातीर रीण घेवंक पुरो हर एकल्याक कितें समस्या येता येली प्रवाद्या सांगाता ताजो सेवक आसलो तो खुद रिणार आसलो वय मो एलिशा प्रवाद्या सांगाता आसलो आतां काडूंक वेळ ना तो खुद रिणार आसलो मागीर एलिया प्रवादी मरता कोणें रीण दिल्लें पळया ते येवन ताच्या भुरग्यांक गुलामा करून घेवन वतात वय मो देवाच्या सेवकांक रीण करूंक पडटा अचानक न्ही पूण वर्सान वर्स रिणारच लोनारच तुजें कामां चलतात जाल्यार तुज्या सरस्वराचो आशिर्वाद ना म्हूण तुवें चिंतीजे आनी तुजी वाट तुवें बदलीजे आनी मुखार सर्वेस्पर तुका मस्तक करतलो सर्वेस्पर तुका मस्तक करतलो न्हय शिमटी ताका सत म्हणटलो केदींच लजेक पडना खंयच्याय संदर्भात तुका तकली पोंदा घालूंक तो दिवचो ना तुजें खंयचेंच काम जायनासतना रावचें ना हर एका कामांत सरस्वरा देवाचो हात आसतलो आनी तो तुका सुपळ करतलो मोगाळ भाव भयणीनो देखून किर्तनाच्या बुकांत ती बरयलां सरस्वर ताच्या भुरग्यांक तकली पोंदा घालूंक न्हय सदांकाल तकली उबारून जिवंक फावो करता म्हण कशें जिवंक फावो करता केदाळा तुवें ताजें उतर आयकल्यार ताका विश्वासी रावल्यार ताजे कायदे पाळल्यार ताजे उपदेश पाळल्यार मोगाळ भाव भयणीनो ही सगळीं आशिर्वादां बेसावां ताणें तुका आनी म्हाका ताज्या भुरग्यांक बसयलां तुमकां जाय की नाका जाय तर ताका विधेय जावया ताज्या वाटांनी चलया ताजे कायदे आमी पाळया ताज्या उपदेशांत आमी थीर रावया आनी देवाच्या मोगांत रावया हें कितें तुमी आयकलां ताज्या वाटेर जी येतना सगळे सरस्वर देव तुका आनी म्हाका आमकां तो फावो करतलो हेंच भाग तो आमकां दिवन दी म्हूण आमी मागया बापाचे पुताचे आनी पवित्रात्म्याचे नांवी आमेन.